Shri Cruz Silva, Alton de Costa, Carlos Ferreira, Vijay Sardesai, MLAs to move the resolution. Sir, I request to move that the House strongly recommend the government to take serious cognizance of the high unemployment rate in the state of Goa and initiate necessary steps to provide industrial demand-based job skills to at least 20,000 unemployed youth in the next 2 financial years under skill development mission, and ensure that Goan candidates are preferred in private sector jobs in the state. Speaker, sir. The resolution before the House. मांडले ते. The resolution is before the House. Speaker, sir. आज अनएम्प्लॉयमेंट इतलं वाढलं आणि इतली भिरांत आयला कितल्या जे रिपोर्ट येत आहे ते सामके भिवयतात. As per CMIE, December 2022, Goa 9th highest unemployment आले. नीति आयोग 2022 त्यांना 1.1 lakh youth गोयचे unemployed आले. As per त्यांगे रिपोर्टा प्रमाणे. In 2020-21, Goa 3rd highest unemployment आले as per MOSPI रिपोर्टाचेर. सो एक लागून रेजोल्यूशन म्हाका मांडपा पडलें कित्याच्या मुखार आनी भिरांत येतलो. आयज अनएम्प्लॉयमेंट जावपाक इतले भुरगे बेकार उरपाक आयज सोगटे फाटले गव्हर्मेंट आयलो ते सोगटे जबाबदारी. कितले फाटी एक 30-35 years बॅक आमचें पॉप्युलेशन कितू आहलें एक 7 lakhs. त्या टायमार आमच्या गोवा डेव्हलप जातालें. जायतीं हॉटेलां आयलीं, जायती इंडस्ट्रियल स्टेट आयल्यो, जायत्यो इंडस्ट्रीज आयल्यो, रेल्वे लायन आयली. आमी फकत गव्हर्मेंटांनी फकत जमीन दिली तांकां घालपाक दिली. हे एक दिसान जालें ना. ती येता तेन्ना आमच्या गव्हर्मेंट कसलेंच प्रिकॉशन घेवन आमच्या भुरग्यांक हे हॉटेलां हे इंडस्ट्रीज येता तांकां एम्प्लॉय करपाक कसलेच कोर्सीस वा कसलेच कॉलेजी तांकां ट्रेनींग दिवपाक. हाका लागून सोगटे भायले लोक येवन भरले आनी आमचे गोंयचे बारीक बारीक जॉब घेवपाक पावले. Speaker, sir, government, no progressive and professional approach has been adopted by the state government to address the massive unemployment, underemployment and distress unemployment in Goa. As आमच्या गव्हर्मेंटाकडे एम्प्लॉयमेंटाची पॉलिसी ना, एक क्रेडिबल डिटेल्स नाही खंयच्या प्रायव्हेट सेक्टरां कितली जॉब आहाय, कितले आमचे गोंयकार काम करतले, कसले पोस्टाचे आहाय, खंयची सेक्टरांक खंयच्या कंपनीक कसले हॅरेसमेंट चलता हे कसलेंच आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन डिटेल्स नाही. 80% गोंयचे गोंयकारांक तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवचें म्हण इंडस्ट्रीजा हे कायदो पॉलिसी आसा कित्याक तांकां पूण ती फकत पेपरार आसा. पूण गोंय इतलेच HR कंपनीचे आहा ते सगळे भायल्या लोकांक घेतात. गोंयकारांक फ्युचर ना देखून आमचे यूथ गोंय सोडून दुसरे कंट्रीन वयतात. वत पर्मनंट गेले फॅमिलींक घेवन वत पोत्ते येवपाचें काम करून मेजॉरिटी आमच्या सलसेटांक गोंय सोडून येतात कित्याक तांकां हिंगा फ्युचर ना म्हणून. आयज आमच्या गव्हर्मेंट स्टेटान जायतीं डिपार्टमेंटां आसात जावं लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, इंडस्ट्रीज, IPB, इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, GIDC, ट्युरिझम, स्किल डेव्हलपमेंट, एड्युकेशन, हायर एड्युकेशन, टेक्निकल एड्युकेशन. पूण हांगे कडेन एकूय पॉलिसी ना आमकां कितेंय जाल्यार कामाक येवपाची कित्याक आमकां कसलेंच इम्प्रुवमेंट मेळपाची. स्पिकर, सर, आयज मिनिमम वेजीस नोटिफाय केल्ल्यो नात. ताका लागून आनीक आमच्या गोंयकार तिंगा काम करपाक वचनात. आमच्या एक एग्जाम्पल दिता. आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी वेर्लीसून एक भुरगो मॅकॅनिकल डिग्री गेल्लो वेर्लीसून वेर्ना इंडस्ट्रियल सेक्टर कितले पयशे पगार 12,000. डिग्री घेवन मॅकॅनिकल इंजिनियर आयज ते बरी माय पायको इंचाताय शिंकल्या कित्याक हांव काम ना जाल्यार कितें करपाक 12,000 घेवन. स्पिकर, सर, आयज कोवीड जाल्लें, कोवीड फेस जालें. आयज कोविडा लागून कितले अनएम्प्लॉयमेंट जाला, कितले तेजे इफेक्ट जाला आयज गव्हर्मेंटा कडेन तेजी सर्वे ना. स्पिकर, सर, गव्हर्मेंटान जायती डेव्हलपमेंट करता. हायवे 4 lane 6 lane केल्यात, बायपास केल्या. पूण पयलींचे रोड आहाय ते रोडाची इतलीं वर्सां थिंगा बिजनस चलताली.
थिंगा आतां ती बिजनसां त्या रोडार बंद पडपाक ऑलमोस्ट बंद पडली. पांय शापाय ते चलयतात थिंगा ती बिजनस बंद तेजी आयज डेटा ना. तांचें फ्युचर कितें ते पयलींच्या रोडाचेर आहाय ते. सर्वीस सेक्टर इन गोवा सगळे घेवन आहाय. जावं ती हार्डवेअर कार्पेंट्री सगळीं बिजनसां भायर घेवन आहाय आनी आमी तेंगेले कस्टमर जावन आहाय. स्पीकर सर गव्हर्मेंट प्रोजेक्टूय करता इन्वेस्टमेंट करता पूण तेजे इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी जावन तो यूज जायना. हांव तुका एक एग्जाम्पल दिता. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 20 वर्सां पयलीं आमचे एक्स WRD मिनिस्टरान थिंगा कॅनल बांदली कित्याक शेतां रोवपाक जाय म्हणून. पूण कॅनलां उदक केन्नाय सोडना आनी उदक केन्नाय सोडना. एक फावटी हांव तुका पेपरार येयला ताचें स्टेटमेंट पासून सांगता. एक पेपरान ताचो रिपोर्ट पासून हाडलो. ती बॉक्स कॅनल आहाय तितून लोक वॉकिंग करता थिंगा सांजचे आनी आतां उदीक सोडी जाल्यार व्हांवन वयतलो कॅनलूच. वेल्ली जायना थिंगा. तेन्ना रिपोर्टरान मिनिस्टराक विचारलें तेन्ना उदक केन्ना येतलें. तेणें रिप्लाय दिली ह्या पेपराचेर येयल्लें. वेल्ली खंय सगळे तारवटी आनी बोटीचें काम करता. 20 वर्सां पयलीं म्हणटा तो तूं हांव म्हणा आमचो एक्स आमचोच आहलो. आमचो कॉन्स्टिट्युएन्सी फिलीप नेरी आहलो. ना हांव सांगना बिकॉज ऑफ तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो की आमचे सगळे वेळेकार तारवटी आनी बोटीचें काम करतात. जेन्ना ते रिटायर जातले गोंय येतले तेन्ना आमी उदक दितले तेन्ना शेत वयतले. 20 वर्सां जावन गेली. जेन्ना तारवटी रिटायर जावन येयले पूण उदक येयलें ना. आयज ते उदक येयलें ना शेत चलना म्हूण ते पोत्ते पासपोर्टून ते सोडून गेले. पूण फालीं आमचे विथ हेल्प ऑफ आतांचो WRD मिनिस्टर आहा प्लस आमचे थिंगाचे आमचे एग्रीकल्चर एक आमचो की पॅडी मॅन ऑफ गोवा म्हणटा फादर जॉर्ज. तशेंच आमचो एक लोकल एडवोकेट आग्नेलो फुटादो तेमी इनिशिएटीव घेतले आतां ती फार्मींग करपाक कम्युनिटी फार्मींग करपाक. म्हाका दिसता आमचो प्रेजेंट WRD मिनिस्टर सुभाष 4 पार्टी तरी विजीट केला ह्या वर्सा कित्याक ताणें आमकां इंट्रस्ट दाखयलो. आनी आतां थिंगा कल्टिवेशन स्टार्ट जालें. पयलें लास्ट टायम आमी 75 केले. आतां फाटींच 3 लाख स्क्वेअर मिटर केला. तेज्या आनीक एक चालू हें हांव सांगूंक सोदता कित्याक हे दिवस 20 वर्सां पयलीं तेणें चालू केल्लें जाल्यार आयज आमचे सगळीं शेतां चालू आसतलीं. आमचे गांवचे सगळे भायर वचना आसलेले. तेज भाशेन आनीक एक एग्जाम्पल दिता. आमचे वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे आसोलना वेल्ली जावं ड्रामापूर चिंचिली जायते फुटबॉल खेळपी आले आनी जायते पोस्टार पावले. ते शेतांत खेळून ते प्लेयर जाले. जेन्ना गव्हर्मेंटांनी शेत घेयली ग्रावंड बांदपाक आनी ते ग्रावंड बांदपाक 15 वर्सां अशी लागली. सर तो एकूच उलयना तो लेबर आनी म्हणजे एम्प्लॉयमेंटाचेर हांव सांगता कितें आमचे स्पिकर सर कितें जातलें सांगता हांव. परत हे प्रायवेट रेजोल्युशन जे आहा पळय न्हय ते 2 वरां 3 वरां चलतलें म्हणून हांव सांगता कितें आमचे भुरगीं बेकार कित्याक पडला रिजन Honorable member, kindly stick to the subject. एके वाटेंतल्यान ते परत जे शेताचे सांगता दुसरे वाटेंतल्यान तेणी आयज थिंग फुटबॉल खेळपाक सोडलेले. आतां खेळपाक वचपाचें काय कामाक वचपाचें कितें तरी हांव सांगता कित्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर करता पूण तो टायमार जावपाक जाय. 15-20 वर्सां गेली म्हणटा ते फुटबॉल एम्प्लॉयमेंटाचेर मांडला म्हणून उलयलो आनी कांयच ना. सो एम्प्लॉयमेंट तेन्ना ते जाल्ले जो टायमार एम्प्लॉयमेंटाचे भुरगीं थिंगाच आसताले. स्पिकर सर द फ्युचर आर फूल ऑफ innovation, artificial intelligence and technology based and globalization. आमचे हेज्या मुखार एम्प्लॉयमेंट कितें जातलें एकदम वर्स जातलें आनी आमी आमचेच गोंयांत सांगतले. सो एम्प्लॉयमेंट आतां मुखार हेजे मुखार कितें करपाक जाय तें थोडी सजेशन दिता आनी ती म्हणजे कन्सिडर करची म्हूण मागता. द फर्स्ट स्टेप इज टू क्रिएट अ डेटाबेस mapping and quantity and quality and salary slab of various jobs available in the industries in the Goa. The skill set needed for the same. The survey should also include skill gap observed by the relevant industry. This can be incorporated in the following ways. Take long-term courses korpa jata. Upgrade the curriculum to include the skill gap highlighted. Short-term courses korpa jata. Minimum mandatory industrial training korpa jata. Career guidance
ही ओपन डे दवरपा जाय टॅक्निकल इन्स्टिट्यूट्स आहा थिंगा जे भुरगे इंट्रस्टेड आहात थिंगा वचोन ते कन्विन्स जावपा जाय आनी तेमी तेंचो कॅरियर डिसायड करपा जाय ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट ऑफिसेस इन institution to be upgraded to keep relevant information about the jobs, companies and careers, easy accessibility to the students and others in the community. Also one platform to be created for easy access. So regular interaction with industry body to update the skills gaps. So आणि आमची एक जनरल सर्वे जावपाक जाय गोंयच्या युथाक तांचो कसलो कॅरियर तांकां कितें जाय तें स्पीकर सर आतां आमचें स्कील डेव्हलपमेंट मिशन आहा तितूंत थोडेच आमचे एक कोर्सीस घालचे म्हणून हांव मागतां जे आमच्या गोंयकारांक बऱ्याक पडटले ते टूर एंड ट्रॅवल्स फायर एंड सेफ्टी फार्मा वॉटर स्पोर्ट्स एंड मॅनेजमेंट शिप बिल्डिंग फिशरीज एंड हॉर्टिकल्चर सॉफ्टवेअर इंडस्ट्रीज nursing and wellness centers, sports health care, green and renewable energy, electronic industry, electrical vehicle infrastructure, robotic and drone repair and maintenance, film and sound equipment repair and maintenance. तेज भाशेन सर ही टॅक्निकल दिली तेज भाशेन आमकां सॉफ्ट स्किलूय दिवपाक जाय जशी लिडरशीप स्कील सेफ्टी स्कील क्रिटिकल थिंकिंग स्कील कम्युनिकेशन IT स्कील प्रॉब्लम सॉल्विंग स्कील कस्टमर सर्विस स्कील जेन्ना टॅक्निकल स्कील प्लस हे सॉफ्ट स्कील दिल्यार आमचे भुरगे मुखार पावतले स्पिकराक हें हांवें सांगलां तें आतां भुरगे अनएम्प्लॉयड आहाय ते तांचे पासत स्पिकर सर एज पर वर्ल्ड इकॉनॉमिक फोरम तें हायलायट केलां हेचे मुखार जे आतां एम्प्लॉयड आहाय मिडल एज ते आतां अनस्किलिंग स्कील जावपा जाय कित्याक टॅक्नॉलॉजी वाडत आसा आनी ती टॅक्नॉलॉजी ती आतां कोण कामां आहाय तांकां तेमकां शिकोवपाक पडटली तांकां रिस्किलिंग करपाक पडटलें तेच पासत हांव मागता स्पिकर सर शॉर्ट टर्म कोर्सीस करचे जे आतां काम करतात तेंचे पासत आनी तांकां ते कोर्सीस अर्ली मॉर्निंग ना लेट इवनिंग दवरचे म्हणून सो हांव म्हाका हें म्हणजे रेकमेंडेशनां घेवचें म्हणून येस श्री चंद्रकांत शेट्टी स्पिकर सर आजचो जो हांव जो उबो रावला तें जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जो ऑनरेबल MLA क्रूज सिल्वान जे काडला ते की गव्हर्मेंट सिरियस आसपाक जाय अनएम्प्लॉयमेंटा बद्दल तसो जर पळयशीत अनएम्प्लॉयमेंट सगळ्यान व्हडलो इशू सद्या गोव्याक आसा गोव्याक म्हणजे सगळीच कडेन आसा पूण त्यातल्या त्यात गोव्याक चड खंयचो तरी एका स्टडीन सांगलेलो की गोंयचो अनएम्प्लॉयमेंट रेशो 16.2% आसा विच इज क्वायट हाय आणि अनएम्प्लॉयमेंट जाल्यामुळे खूपशे प्रॉब्लेम आमच्या सोसायटीन जाता आयज जर क्रायम रेट चड जाला खूपशे वायट गोष्टी आमच्या समाजान घडटा जाल्यार ते अनएम्प्लॉयमेंट जाला म्हणून आता अनएम्प्लॉयमेंट जावपाक जायना म्हणून सरकार खूबसो प्रयत्न करता पण हो प्रयत्न जितलो पावपाक जाय भुरग्यां पर्यंत तितलो पावना आमचे भुरगे जितके स्कील जावपाक जाय तितले जायना आज खूबशे कंपनी गोव्यान येवन बिझनेस करपाक पळयनात तर कित्याक तांकां तसो स्कील भुरगे मेळनात स्पेशली IT कंपनी बी येवपाक पळयनात कित्याक ते म्हणटा आमकां 500 भुरगे जाय इतले ट्रेन जाल्ले 1000 भुरगे जाल्ले आमच्या कडेन भुरगे ग्रॅज्युएट आसा ITI केल्ले आसा बट त्या कंपनीन स्पेसिफीक काम करपाक आमच्या कडेन भुरगे ना खूबसो हो इशू आमचे हॉस्पिटल इंडस्ट्रीनूय जातालो आमकां नर्सीस गावनाशिल्ले आमकां लॅब टॅक्निशियन गावनासले हल्ली जाता खुबशे कॉलेजीस येवन नर्सीस बी गावतात पण अजून प्रायवेट हॉस्पिटलान जर एक BSc क्वॉलिफायड नर्स गावपाक अजून डिफिकल्ट आसा सो सरकारान जी एक कालूच जे म्हटला 2 नर्सिंग कॉलेजीस सुरू करता हे खूब एक बरें हें केला की ह्याच्या फुडें तरी प्रायवेट हॉस्पिटलांनी नर्सिंग गावपाचे BScs खूब कमी जातले कित्याक तूं जर एक अशी नर्स जी विच इज नॉट ट्रेन यू एम्प्लॉय आनी फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार यू कॅन बी चार्ज विथ मेडिकल निग्लिजन्स पण एट द सेम टायम सरकारान कितकेशेच स्किमी आसात आमची जी स्कीम आसा ती हांव 2 दीस पयलीं सांगले संकल्प स्कीम आसा 60-40 ती प्रॉपरली युटिलायज करूंक ना तेजो जो फंड युटिलायझेशन केला फक्त 40% म्हणजे 60% कित्याक यूज करूंक ना आमचे 11 ITI आसा करतात कितें आसात दुसरी जी स्ट्राय म्हणून जी स्कीम आसली ती बंद जाल्ली आसा जी सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची आसली 100% आसली अगेन अनयुटिलायज आसा हेचो अर्थ कितें म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय स्पिकर सर म्हजी रिक्वेस्ट आसा की स्किल्ड ह्या डिपार्टमेंटाचेर आमचो फोकस चडान चड जाय आणि नुसतो फोकस आसून उपकारना तर खूबशे कोर्सीस आसात
जे आमच्या गोव्याक जाय तेच कोर्सीस करपाक जाय. हांव 2 दीस पयलीं सांगलेलें आमच्या कडेन टुरिजम हो मेन हे चल्लेलो आसा, वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटीज चल्लेले आसात. आज मोबायल रिपेर म्हूण आज गोंय हे अशें शहर पळयता, डेस्टिनेशन वेडिंग हो आतां न्यू कॉन्सेप्ट आयला आनी खुबशे लोक करता. आतां गोंयकारूय आमी करपाक लागला. जर डेस्टिनेशन वेडिंग करतले जाल्यार ताका इव्हेंट मॅनेजमेंट म्हणून कंपनी आसता. आतां इव्हेंट मॅनेजमेंटाक त्या भुरग्यांक ट्रेन करपाचो, डेस्टिनेशन म्हणजे तांच्यानी परत सब ग्रुप आसा ते सुपर स्पेशलायज भुरगे ट्रेन करपाचे. हे सगळे करपाचे जर हे हांव कित्याक सांगता बारीक बारीक गोश्टी पळोवपाचे तर प्रत्येक जर ब्रांचीन थोडे थोडे भुरगे गेले, कोण मोबायल रिपेरिंगान गेले, कोण वॉटर स्पोर्टान गेले, कोण इव्हेंट मॅनेजमेंट गेलो, कोण हॉस्पिटल हातून नर्सिंग हेतून गेलो, अशे प्रत्येक जर भुरगे हेतून जर थोडे थोडे भुरगे जर आमचे डिवायड जाले जाल्यार आमचो अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो हो खुबसो कमी जातलो. आतांच आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 ताच्या अंडर 1900 भुरगे ट्रेन करचे म्हणून केलात आणि ह्या स्किमी खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंट स्टायपंडय दिता. हांव रिक्वेस्ट करता सरकाराक की ही स्कीम तरी फुल्ली युटिलायज करपाची. ॲट द सेम टायम ह्या स्किमी अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंट 30 स्कील इंडिया इंटरनॅशनल सेंटर उगडपाचे आसा. 30 वितले एक तरी आमच्या गोंयान हाडपाचे. आणि हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मुख्यमंत्र्याक की आमच्या बिचोले ITN खूब जागा आसा, ओपन स्पेसूय आसा जाय जाल्यार हांव तांकां मोस्ट वेलकम करता असली स्कीम ही सुरू करपाची. जो पर्यंत ह्या गोष्टीचेर आमी सिरियसनेस रावना आनी इट हॅज टू बी ऑल डेव्हलपमेंट आनी इट हॅज टू बी एवरीबडी. आय एम नॉट सेईंग ओन्ली गव्हर्मेंट. खंयचोय जर हे सक्सेसफूल जातलो जाल्यार गव्हर्मेंटांनी जाय, NGOचूय जाय, प्रायवेट, आमी सगळ्यांनी मेळून जेन्ना हो इशू हँडल करतले तेन्नाच हो जो आमचो अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो इशू सॉर्ट आउट जातलो. थँक्यू. श्री विजय सर. स्पीकर सर, हे जॉयंट प्रायवेट मेंबर रेझोल्युशन आमी हाडपाचें हेतू असो आशिल्लो की दोतोर शेटयेन सांगला ते भशेन अनएम्प्लॉयमेंट एक व्हडलो इशू गोंय. अनएम्प्लॉयमेंट रेट गोंयची अकॉर्डिंग टू द सेंटर फॉर मॉनिटरींग इंडियन इकॉनॉमी मार्चान 11% आशिल्ली एज कम्पेर्ड टू 7.59 विच इज द नॅशनल एवरेज. गेल्या म्हयन्याक ती 16.2% आशिल्ली. युनियन लेबर मिनिस्ट्री म्हळ्यार डबल इंजिनाचे वयले इंजिन सांगता की गोंय इज द सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयड इन द कंट्री. सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट आहा देशान. स्पीकर सर, सगळ्या सेशनांनी आमी हो इशू अनएम्प्लॉयमेंटाचो काडटात कित्याक हो गरजेचो इशू, हो सगळ्यांक आमकां लागता. स्पीकर सर, एम्प्लॉयमेंटाच्या नांवान आमी खूब पॉलिसीज करतात. आज सकाळी आमी पळयलें इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड, जमनी कन्वर्जन इन द नेम ऑफ एम्प्लॉयमेंट. आतां आमी कितें एक्सपेक्ट करतात? हे सरकारा कडेन उलयलां तें आमी कितें एक्सपेक्ट करतात? दोतोर शेटयेन उलयलें तें कितें उलयलां? बेसीक आमचो डिमांड कितें आहा की 20,000 जॉब गेले फुडले 2 फायनान्शियल इयरांनी सरकारान इंडस्ट्री बेस्ड म्हळ्यार इंडस्ट्री डिमांड बेस्ड जॉब स्किल्स हे 20,000 जॉब्स क्रिएट करचे. हे आमी कित्याक म्हणटात? हे म्हणपाचें एक कारण अशें आहा, युथान फक्त प्रायवेट नोकऱ्यांचेर कित्याक डिपेंड जावप, सरकारी नोकऱ्यांचेर कित्याक न्ही? कित्याक सरकारी नोकरी मदींच घुसपतात, करप्शन जाता. हे आमी PWDच्या नोकऱ्यांनी पळयलेलें आहा. स्पीकर सर, कितलींच स्कॅमां हांवें एक्सपोज केल्लीं आहा गेले 2 वर्सां. एक LAQ रिप्लाय तातूंत सांगता की स्टाफ सिलेक्शन एक्ट 2021 इन फोर्स आसा. तुमी 7,429 जॉब पोस्ट 45 डिपार्टमेंटांनी स्टाफ सिलेक्शन कमिटीच्या अंडर घाल्या. आतां PWD आहा तें विजिलन्सा कडेन गेलां, पूण तुमचो सरकार अजून मेरेन तो रिक्रुटमेंट तसोच कंटिन्यू करूंक सोदता. सो नवे पास आउट जे येता तांकां चान्स ना. स्पीकर सर, आतां LAQ रिप्लाय म्हणटा की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन वील कम इन टू फोर्स वन्स इट इज नोटिफायड. म्हजें मुखेलमंत्र्याक पॉयंटेड क्वेश्चन हें केन्ना जातलें? एनीवे, CMI स्पीकर सर रिपोर्ट एवरी क्वॉर्टर रिपोर्ट तो रिलीज करतात. आय वेंट थ्रू द रिपोर्ट आतां कितें म्हणटा आनी हें मुखेलमंत्र्यान आयकुचें. 15,000 अनएम्प्लॉयड ग्रॅज्युएट आहात गोंयांत, which is 20.52% of the total graduates in Goa's labor force. 30,000 वर्कर आहात between 10th and 12th standard
जे अनएम्प्लॉयड आहात, which is 9.49% of the total Goans who have 10 to 12 standard education. Conclusion कितें हाचें? Conclusion अशें की स्किल डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूशन्स आनी ITI गोंयांत 30,000 लोकांक अनएम्प्लॉयड लोकांक स्किल करपाक तांची कॅपॅसिटी ना. म्हणटकर स्किल डेव्हलपमेंट कोर्सीस अनएम्प्लॉयड ग्रॅज्युएटांक ना, कित्याक त्यो ITI तांकां ट्रेन करूंक शकना. आतां अनएम्प्लॉयमेंट रेट आमी एज ग्रुपाचे प्रमाणे पळोवया. 30,000 भुरगे 20 ते 24 वर्सांचे भितर अनएम्प्लॉयड आहा, म्हणल्यार 75.85% ऑफ द टोटल यूथ in the labor force are unemployed. 11,000 youth between the age group of 25 to 29 cannot find a job. This is 31.42% of the total youth. 9,000 Goans between the age group of 30 to 34 cannot find a job. Speaker sir, हे हांव कित्याक सांगता, एक हातून गेलो, एक एज ग्रुप गेला, एक आतां बेजीक सांगूंक कितें सोदता हांव, जे क्रिटिकल इयर्स तुज्या कॅरियरान आसता तेन्ना गोंयकारांक ऑप्शनात कमी आसता आनी ताजे खातीर जें तुका नाका काम करपाचें तें काम तूं करपाक पडटा आनी तें मेळटाय काम तुका कॉन्ट्रॅक्ट लेबर म्हणून और कॉन्ट्रॅक्ट और टेम्पररी जाका जॉब सिक्युरिटी नासता. स्पीकर सर, आतां अनएम्प्लॉयमेंट जेंडराचेर पळोवया. 8.13% ऑफ मेल्स इन द लेबर फोर्स, दादले 8.13% अनएम्प्लॉयड आहा. 34.3% बाय चलयो अनएम्प्लॉयड आहा. हातून 6.85 lakh males around the 15 years of age group, out of which 4.38 are in the labor force. Speaker sir, 6.46 lakh females above 15 years of age, तातून फक्त 41,000 काम मेळिल्लें आहा. In other words, गोंयान 64% males want to work in Goa, whereas only 6.29% of women want to work in Goa. हाचो अर्थ कितें? अनएम्प्लॉयड सिच्युएशन आज बायलांक चड एफेक्ट करता दादल्यां परस, आनी ताजे खातीर these are issues because of safety. आज रेप जाल्ली आहा. This is safety and public transport. Public transport safety बरो ना म्हणून हे इश्यू जाता. स्पीकर सर, समरी अशी जाता की गोंयांत आज 45,000 नोकऱ्यो कमी आहा. एवरी इयर 8,000 ग्रॅज्युएट पास आउट जातात. यंग गोंयकार आतां कॉलेज जॉईन जायना, ते सोदतात अनस्किल्ड नाल्यार सेमी स्किल्ड जॉब्स फॉर शॉर्ट टर्म कोर्सीस. सरकाराचे टार्गेट आसा 30,000 नोकऱ्यो नेक्स्ट 5 वर्सांनी इन द इंडस्ट्रियल पॉलिसी, विच इज ग्रॉसली इनएडिक्वेट. स्पीकर सर, सरकाराचे स्किल डेव्हलपमेंट प्रोग्राम प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना आनी एप्रेंटीस स्कीम फेल जाता कित्याक तुमचो सरकाराचो कमिटमेंट हे सेंट्रल स्किमीक कमी आहा. दोतोर चंद्रकांत शेट्येचे एक क्वेश्चनाक तुमी आन्सर दिना की शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग PMKY 1,703 ट्रेन जाल्या, शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग PMKY 3 240 ट्रेनिंग जाल्या, रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग अंडर PMKY 3 220 ट्रेनिंग जाल्या. रिप्लाय अशी सांगता की डेटा ना ऑफ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन थ्रू दीस कोर्सीस, म्हळ्यार कोर्स करता पूण एम्प्लॉय कितले जाता ताचो डेटा तुमचे कडेन ना. इन अदर वर्ड्स, तुमचो स्किमीचो सक्सेस तुमी कसो मेजर करतले तेच तुमचे कडेन ना. स्पीकर सर, सरकाराक भुरगे प्रायवेट सेक्टरान जॉईन जाल्ले जाय, पूण PMKVY फक्त कोर्सीस आहा ते प्लंबर, हेअर स्टायलिस्ट, क्राफ्ट बेकर, असिस्टंट इलेक्ट्रिशियन आनी CCTV ऑपरेटर, हे सोडून आनी खंयचे कोर्स ना. सो जॉईन जातले कशे? दुसऱ्या स्टेटींनी पळय तूं, दुसऱ्या स्टेटींनी 332 सेक्टरांनी ट्रेनिंग आसा. टुरिझम सेक्टरान फूड अँड बेवरेज सर्वीस असोसिएट, फूड आउटलेट मॅनेजर, गेस्ट हाऊस केअरटेकर, हाऊसकीपिंग मॅनेजर, लॉन्ड्री सुपरवायझर, मीट अँड ग्रीट ऑफिसर, टूर, असे खूप सेक्टरांनी हे आहा जे गोंयांत ना. आनी एक मेजर इश्यू स्पीकर सर, पयर मुखेलमंत्र्यान व्हडले दबाज्यान बजेट प्रेझेंट केलें, पूण हे दबाज्यान बजेट जे प्रेझेंट केलें तातूंत प्रधानमंत्री कौशल विकास योजनेक 16 कोटी आशिल्ले ते 3 कोटी केले. सो आनी खंयचे तूं स्कील उलयता? तुमचे फ्लॅगशीप स्कीम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची जी आहा ती देंवयली गोंयांत. स्पीकर सर,
मुखेलमंत्र्यान अनावन्स कितें केलें की कौशल्य 5 स्कीम म्हणून आपूण करतलो म्हणून ताका बजेट आउटले कितली दवरल्या 1.75 crore which is just 10% of the PMKY budget last year. म्हणल्यार सरकार जर प्रोविजनूच करचो ना स्कील डेव्हलपमेंटाक जाल्यार नोकरी तयार खंयच्यान करतलो. स्पीकर सर, आतां तुमचे कडेन पयशे ना स्किलिंग आनी अपस्किलिंग करपाक म्हणटकर हें सिद्ध जाता की तुमचे कडेन पयशे ना आनी सरकार म्हणटा कितें की आंत्रप्रिनरशीप करची, स्टार्टअप इनिशिएटीव करचे. स्टार्टअपान अशें रिकॉर्ड मेळटा की 90% ऑफ द स्टार्टअप्स फेल. जे मनशाक गट्स आहा आनी पयशे आहा तोच स्टार्टअपान सक्सीड जाता. हे इंटरनॅशनल डेटा हो. स्पीकर सर, आमी पळयतात जे क्रूज सिल्वान सांगला ते भशेन गेले 15 वर्सांक ब्रेन ड्रेन जायत आहा. बरे शिकिल्ले भुरगे गोंय सोडून वतात. सो दीस इज अ क्लियर एग्जाम्पल ऑफ द स्टेट इंजीन फेलिंग द सेंट्रल इंजीन. आतां हाजे खातीर स्टेप्स 3 स्टेप्स हांव गव्हर्मेंटाक सजेस्ट करता. एक म्हणल्यार तुमी एक एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी नोटिफाय करात, पब्लीश करात, तातूंत प्रोटोकॉल घालात फॉर एम्प्लॉयमेंट डेटा कलेक्शन, इंटर मिनिस्टेरियल मॉनिटरींग अँड कोऑर्डिनेशन कमिटी. हें क्लियर आसपाक जाय. दुसरें म्हणल्यार मंथली आनी क्वार्टरली मिटिंग्स घेयात विथ वेरियस सेक्टर्स टू कलेक्ट एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन. हातून एप्रुवल अंडर IPB, IDC, टुरिजम, मायनिंग सगळे पोटेन्शियल जॉब्स कितले क्रिएट जातले आनी स्कील ताका कितें रिक्वायर आसतली हाजे तुमी हे फूल आढावो घेयात. स्पीकर सर, तिसरें म्हणल्यार मंथली आनी क्वार्टरली एम्प्लॉयमेंट डेटा आनी फ्युचर जॉब्स दॅट वील बी क्रिएटेड हाजो डेटा रिलीज करा सो दॅट इन्स्टिट्यूशन्स कॅन प्रोवायड कोर्सीस फॉर स्किलिंग अँड अपस्किलिंग. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की एटलिस्ट 10 कोर्सीस स्कील डेव्हलपमेंटान एक सेक्टरान म्हणल्यार टुरिजम, मायनिंग, मॅन्युफॅक्चरींग, फिशींग आनी कन्स्ट्रक्शन हातून तांणी ऑफर करूंक जाय. एक्सपेंडिचर वाडोवंक जाय. मोर फंड्स फॉर कॅपिटल एक्सपेंडिचर टुवर्ड्स न्यू ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट्स आनी एक्सपांडिंग द एक्झिस्टींग वन्स. बायलांक बरे जॉब्स मेळपा खातीर ट्रेनिंग एज फ्रंट ऑफिस असिस्टंट, एडिटर, ग्राफीक डिझायनर, स्टोर असिस्टंट हे कोर्स हाडूंक जाय. आनी PMKVYचे स्किलिंग आनी अपस्किलिंग ग्रॅज्युएट्स करपा खातीर ITI वाडोवंक जाय. म्हाका दिसता स्पीकर सर, हें प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन कोणाकूच कोंत्र वचना, सगळ्याकूच एम्प्लॉयमेंट जाल्लो जाय आनी सगळेच हाजेर एग्री जातात. फक्त आमकां कितें जाय, आमकां 20,000 नोकऱ्यो फुडले 2 फायनान्शियल इयरान कश्यो करतले आनी ताजो क्लियर एक्शन प्लॅन कितें आसा तो सरकारा कडेन जाय. आनी वीच इज द ओरिजिनल गोल. ओरिजिनल पर्रीकाराचो गोल कितें आशिल्लो इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसीचो 2014. इनिशियल गोल वॉज 50,000 जॉब्स. आमी मागतात कितें 20,000 जॉब्स फॉर द नेक्स्ट 2 फायनान्शियल इयर्स. इन अदर वर्ड्स, इन 5 years 50,000 जॉब्स. सेम गोल पर्रीकाराचो गोल आशिल्लो, सरकाराचो तुमचो पयलो गोल आशिल्लो, तोच आमी प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन म्हणून हाडला. सो म्हाका दिसना हातून मुखेलमंत्री कोणूच हें कित्याक एग्री जावंक शकना ते. पुणून आमकां एक्शन प्लॅन कसो तो जाय, फक्त भाशण आनी स्टेटमेंट नाका. थँक्यू स्पीकर सर. श्री वीरेश बोरकर. Speaker sir, I stand in the support of resolution moved by Cruz Silva and others. Speaker sir, आता माझे कलिग्स उलयल्ले रिगार्डिंग अनएम्प्लॉयमेंट जो वाडत आसा. गोंय दुसऱ्या नंबरार पावल्लें आसा अकॉर्डिंग टू द सर्वेज जे कंडक्ट केल्या आनी दिसान दीस आनीक वाडत आसा. सो पयलू म्हणजे जे ह्या रेजोल्युशनान मेन्शन केलां की गोवन म्हणून सरकारान आजून पर्यंत गोंयकार कोण तो डिफायन केल्लोच ना. कोण पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हटल्यार कोणाक मेळटले, कोणाक जे जॉब्स आसा इंडस्ट्रीन जावं खंयच्याय सेक्टरान, प्रायवेट सेक्टरान आसा ते कोणाक मेळटले हे सरकारान आजून पर्यंत डिफायन केल्ले ना. म्हाजो पयलो डिमांड आसा तो म्हणजे पयलू सरकारान डिफायन करचे गोवन कोण तो. सो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कोण तो डिफायन करपा जाय सरकारान. दुसरें, जेन्ना आमी म्हणटा, सरकार म्हणटा, आमचो CM म्हणटा की स्किलिंग, अपस्किलिंग आनी रिस्किलिंग हे जो धोरण धरला सरकारान की आमी अपस्किलिंग करतले, रिस्किलिंग करतले, बट समज आमी सगळें करपाक सोदता नाल्यार सरकारा कडेन डेटा कितें आसा. जेन्ना लास्ट एसेंब्ली जाल्ली, पयल्यो एसेंब्ली जेन्ना जाल्ल्यो तेन्ना रेव्हेन्यू सो आमचो लेबर मिनिस्टर आसा तेणेन सांगलेलें की आपूण डेटा कलेक्शन करतलो, डेटा एनालायज करतलो. मात आजून पर्यंत डेटा कांयच एनालायज जाल्लो ना, आजून पर्यंत डेटा कांय मेळिल्लो ना.
जेन्ना आमी पळयता एक आमी एलिक्यूज घातलेली तितून आमी डेटा मागलेलो की गोंयकार कितले आसा मायग्रंट कितले आसा काय म्हणून. सो हांगा तो डेटा सरकारा कडेन कांयच ना. सरकार म्हणटा की आमी गोंयकारांक कामां दिता म्हणून. कोण गोंयकारांक काम दिता तोय डेटा ना. सो पयलू म्हणजे सरकारान हो डेटा कलेक्ट करपाक जाय. जेन्ना आमी एलिक्यू घातली तितून जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज जी गोंयची एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा तितून आमी मागले की कितले जाण अनएम्प्लॉयड यूथ आसा कितले जाण अनएम्प्लॉयड आसा म्हणून. सो अकॉर्डिंग टू एलिक्यू 17 मार्च 2023 हो ह्या डेटीचे हे आसा डेटा आसा तो म्हणजे अनएम्प्लॉयड जो यूथ आसा तो 1,22,660 म्हटल्यार इतले भुरगे आमचे लोक आमचे गोंयकार आमचे बेकार आसा. तुम्ही चिंतपाक शकता कितले भियात आसा ती. म्हटल्यार सद्या गोंयकाराक भिवपाची गरज आसा हें सिद्ध जाता. कारण इतले जे भुरगे आसा इतले जे गोंयकार आसा ते अनएम्प्लॉयड आसा. हो म्हाजो डेटा न्हू हो सरकाराचो डेटा आसा आनी सरकारानूच डेटा दिल्लो आसा. फुडें जेन्ना आमी पळयता जो डिपार्टमेंट आसा कितें प्रोविजन केला हो डेटा कलेक्ट करपाक अंडर प्रोसेस म्हणून सांगता. आतां तुमकां दाखोवंक सोदता हो स्टेटमेंट आसलो आमचो लेबर मिनिस्टर आसो जो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर आसा तेजो स्टेटमेंट आसलो की आमी डेटा कलेक्शन चालू केला. हो 22 जुलय 2022 जो स्टेटमेंट आसलो. म्हटल्यार स्टेटमेंट दिवप आनी फुडें कांयच करप ना. एवरी टायम हांगा पासून आतां स्टेटमेंट जातले बट तेजे फुडलें कांयच जावचें ना. डेटा कलेक्शन आजून पासून जाल्लें ना. ऑलमोस्ट वर्स जायत येयलें. आतां रोखडेंच वर्स जातलें. फुडें जेन्ना आमी पळयता आमच्या गोंयान रिजर्वेशन जावं प्रायवेट सेक्टराक गोंयकारांक कितले सेक्टर काम मेळपाक जाय हें रिजर्वेशन कांयच ना. जेन्ना बाकीच्यो आमी स्टेटी पळयता आमी फॉर एग्जाम्पल आतां आंध्र प्रदेश तुमी पळयता आसतले आंध्र प्रदेशान तेंच्यांनी ऑलरेडी रिजर्वेशन केला की तेंच्या लोकलांक थंय कामां मेळपाक जाय म्हणून. तशेंच हरियाणानूय तेंच्यांनी सांगलां की तेंच्या लोकलांक कामां मेळपाक जाय म्हणून. मागीर झारखंडान सांगलां. सो ह्यो बाकीच्यो सगळ्यो स्टेटी आसा त्यो ऑलरेडी आपणाच्या लोकलांक कामां मेळपाक जाय म्हणून सांगता. आनी आमच्या गोंयान जेन्ना 19 इंडस्ट्रियल स्टेट्स आसा आख्खे गोंयभरान तितून कोणाकूच आयज गोंयकारांक काम मेळटले हे एवरी टायम म्हणटा गोंयकारांक काम मेळटले आयज रुलींग पक्षाचे आमदार उठोवन सांगता की कामां मेळना म्हणून. सो ही खूब दुखद गजाल आसा आनी हेजेर सरकारान काम करपाची गरज आसा. न्हू की स्टेटमेंटात दिली आश्वासनूच दिलें आमी काम केलें नाल्यारूच कामां मेळटलीं. जेन्ना आमी फुडें पळयता ह्युमन रिसोर्स मॅपींग हें आमी ह्युमन रिसोर्स मॅपींग आमी जेन्ना म्हणटा कितें ह्युमन रिसोर्स मॅपींग जाला आयज प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक हो आमचो डिपार्टमेंट आसा. हो डिपार्टमेंट कित्याक आसा हेच्या पयलूय हांवें तेंच मेन्शन केल्लें आतांय सांगता की हो डिपार्टमेंट आसा कित्याक. जेन्ना आमचे कितली बायलां आसा कितले दादले आसा हो स्टॅटिस्टीक काडून कितली कामाक लागलेली आसा हो आमकां खंय ना खंय फुडें यूज जातलो. आनी तो समज यूज केलो जाल्यार तो डेटा एनालायज करून इंडस्ट्रीन कितले जाण कामाक आसा कितले गोंयकार कामाक आसा कितले भायले कामाक आसा हो व्हेरी इम्पॉर्टंट डेटा आसा. हो डेटा कलेक्ट करपाचो सरकाराचो धोरण आसलें सांगता सरकार मात केन्नाच जायना. हें गव्हर्मेंट जेन्ना आमी म्हणटा गव्हर्मेंट सरकार म्हटल्यार आमकां कामां दिवपाक जेन्ना इंडस्ट्रीज आसा इंडस्ट्रीन आमी ट्रेनींग प्रोग्राम्स हे कंडक्ट करपाक जाय. सो आजून पर्यंत 19 इंडस्ट्रियल स्टेटीन एकूय इंडस्ट्रियल स्टेटीन जो स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम जावं ट्रेनींग प्रोग्राम सेंटर हो आजून पर्यंत एकूय जाल्लो ना. सो हांव मागता सरकारा कडेन की CSR एक्टिविटी अंडर समज सरकारा कडेन पयसो ना एटलिस्ट इतल्यो कंपनी आसा आतां वेर द इंडस्ट्रियल एरियेन कितल्यो कंपनी आसा तश्योच बाकीच्या इंडस्ट्रियल एरियेन कितल्यो कंपनी आसा. सो अंडर CSR एक्टिविटी सरकारान तेच इंडस्ट्रियल स्टेटीन हो जो आमचो ट्रेनींग प्रोग्राम जो आसा तो कंडक्ट करपाचो स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम कंडक्ट करपाचो आनी थंयच तांकां प्रमोट करपाचें आनी कंपल्सरी जो आमचे भुरग्यांक कंपल्सरी थंय घालपाक कामाक लावपाक जाय. हे जेन्ना मॅन्डेटरी करता आमी तेन्नाच खंय ना खंय ते इंडस्ट्रीन घेतले नाल्यार एवरी टायम म्हणटाले आमचे स्कील ना आमचे हें रिस्किलींग जाल्लें ना हें सांगीत आसतले. फॉर एग्जाम्पल मोपा ते आतां खंय थोड्या जाणांक घातले गोंयकारांक बाकीचे कोणूच ना. सो अशें जावपाक जायना. 1600 जेन्ना घातले म्हणटा तेंची आयज तुमी लिस्टिंग केल्ली आसा की ते आतां कामाक आसा काय ना तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर घेता आनी मागीर काडून उडयता. हो हें सगळ्याक चालू आसा. सो हेजेर सरकारान नियंत्रण दवरपाक जाय. आनी आमचे ज्यो वेबसायटी आसा ह्यो वेबसायटींचेर सरकारांनी एंटायर डिटेल्ड रिपोर्ट घालपाक जाय. समज हो डिटेल रिपोर्ट ना नाल्यार फायदोच ना वेबसायटींचो बेश्टो नांव पुरती आसा.
बेश्टे करून उडयला अशें जावपाक जायना. आनी जेन्ना आमी पळयता आयज गोंयांत जे स्किलिंग युनिट्स आसा, आमच्या गोंयांत जेन्ना स्किलिंग युनिट्स आसा ते स्किलिंग युनिट्स आयज तितले इक्विप ना. ओल्ड सिलेबस आसा, खूब कडेन ओल्ड सिलेबस आसा आनी ताका लागून आयज जेन्ना आमी म्हणटा आमच्या ITIs ज्यो आसा तेजेर लक्ष दवरपाची गरज आसा. जेन्ना लक्ष दवरपाची गरज आसा म्हणटा तेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंचो मॉड्यूल सिस्टम जो सिस्टम वाडोवपाक जाय, अपग्रेड करपाक जाय, हेजी खूब गरज आसा आनी ही सरकारान करची. तशेंच आमी रिसंटली आमी पळयलें की फक्त आमचे गोंयकार जे कामाक आसा ते कामाक आसा तांकां पासून जेन्ना 108 एम्प्लॉईज आसा ते कामाक आसा तांकां पासून काडून उडयले. सो जेन्ना आमचे भुरगे कामाक आसा आनी तांकां समज विदावट एनी रिजन बेश्टेच काडून उडयता नाल्यार तांकां खूब त्रास जाता आनी तांकां कामां मेळना, कित्याक तेंची एज ग्रूप आसा तो वाडत रावता. सो अशे कितलेशे गोंयकार आसा तांकां लो काडून उडयता आनी मागीर सगळे भायल्यांक भरता. लास्ट पॉयंट स्पिकर सर, आयज बाकीचे ज्यो स्टेटी जेन्ना आमी पळयता, जी केरला स्टेट आसा, केरला स्टेटीन जो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर आसा, जावं स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा, हो एकूच आसा. मात केरला धर, तुमी तेलंगणा धर, आंध्र प्रदेश धर, ह्यो ज्यो स्टेटी आसा थंय तमिळनाडू धर, हे स्टेटीन सगळे लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट इंडस्ट्रीज मिनिस्टर सगळे एकूच आसा, कारण तांकां थंय एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक शकतले तो तांकां कळटलें. सो मागता जेन्ना आमचो पासून ते सरकारान हे एकूच डिपार्टमेंट दवरपाक जाय, एकूच मिनिस्ट्री दवरपाक जाय आनी तेच मिनिस्ट्री अंडर हे सगळें सांगपाक जाय, ही आमची मागणी आसा. आनी हांव पूर्णपणे सपोर्ट करता की आमकां आमच्या गोंयकारांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक कामां मेळपाक जाय, नाजाल्यार गोंय काबार जातले, गोंयकार काबार जातले आनी गोंयकारांक खंय ना खंय वयचें पडटलें. आनी मागीर डायलॉग मारता की गोंयकार काम ना म्हणून भायर वयता. सो भायर कित्याक वयता ही गजाल आसा आनी हेका लागूनूच भायर वयता. This private resolution has been moved jointly with me, with Cruz Silva, Alton and Vijay Sardesai. ही गोष्ट आहा ती अनएम्प्लॉयमेंट सगळे आमदारां लागतात आनी फूल गोंया लागता. आनी आम जाणां कितले त्रास जाता, कितले भुरगे येतात तेन्ना जॉबा पासत, कितले जॉब आसात आनी कितले लोक बेकार आसात ते अनएम्प्लॉयड. I think that, Honorable Speaker, there is no proper application of mind by the government. कित्याक कोर्स मांडटात तेन्ना जॉब कसले मेळटले ते पळोवपा जाय. कितले लोक फिटर कोर्स करतात म्हूण जॉबू ना, कितले लोक कसले दुसरे आमी ITI कोर्स शिकयतात भुरग्यांक, लास्ट जॉब ना, कसलो फायदो 2 वर्स काडून 3 वर्स काडून थिंगा आनी कांय कोर्स ना, कांय जॉब ना जाल्यार. नाव आमची IDC आनी IPB क्लियरन्स दितात फॉर जॉब्स, फॉर इंडस्ट्री, सेटिंग अप इंडस्ट्री. ते सांगतात वॉट इज द एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी, स्कोप ऑफ जॉब क्रिएशन. ते तुमी डेटा डिपार्टमेंटाक धाडनात and we are not training our children to be ready for those jobs. Then there is a mismatch. आणि mismatch कितें जाता, भायले लोक येतात आनी आमचे भुरग्यांचे जॉब घेतात. So I think the government must work up seriously for this and do this exercise. आता आमचे स्किल डेव्हलपमेंट पर्टिक्युलरली तेणे आता सगळे ITI सगळे तेंच्या अंडर गेल्या. एंड आय हॅड सकाळी एक झिरो हांव मेन्शन केल्ले अबाउट this multi-purpose health workers mail अजून वेबसायटी सिरियल नंबर 41 आसा स्किल डेव्हलपमेंटाचे आनी थिंग कितें म्हणटा employment options after completion of the course the trainee can be employed at the government health centers. हांव एक दाखयता आता. I want to place this on the floor of the house. One to the Chief Minister. One Chief Minister, one for the Speaker, Honorable Speaker. 2 pages. आती सर्टिफिकेट पळय स्किल डेव्हलपमेंटान दिल्या ट्रेड सर्टिफिकेट. आतां दाखयता नेम ऑफ द ट्रेड मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर मेल म्हूण. ना हे भुरगे शिकले, क्वॉलिफाय जाले, जॉबा गेले जाल्यार दुसरे पेज चोय कोर्स कसलो केला. पेपर 1 ट्रेड थियरी, पेपर 2 एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, पेपर 3 वर्कशॉप, माय पेपर 4 इंजिनियरिंग ड्रॉइंग, ट्रेड प्रॅक्टिकल. मागीर रायट सायड प्रोफेशनल नॉलेज, कोर स्किल and professional skill and format essay.
नर्सिंगाचे कोर्स कित केला, मल्टीपर्पज हेल्थ वर्स सिलेबस फूल सिलेबस सामको आसा म्हूण मार्कशीट दिता आसतना ओ कार्पेंटर ओ प्लंबर म्हूण कित कोट्टा. सो आज ते जॉब एप्लिकेशन करून गेले तेन्ना GMC म्हणटा हेल्थ DHS म्हणटात तुगे कांय ना हिंगा. हांवें लास्ट टायम हो क्वेश्चन विचारलो तेन्ना सांगला RR कोत्तात, RR फ्युचर जातलें. बट अनलेस दीस इज रिफ्लेक्टिंग करेक्ट, these poor children will not get. So I think that this Yes, correct. no, so this kind of mismatch should not happen, because finally आमचे भुरगे कोर्स करून they फटोयले तेंका. This is like a cheating for the children. Parents also are anxious now. Where do they go? Now these children are asking at least give some other job. I think the Chief Minister may kindly Yes, look okay. into this. Yeah. So Alton Di Costa. So, this private members resolution, आमगे honorable colleague Baba Cruz, abar ahu yaha, Kalus Bab Vijay yaha. So the House recommends to take necessary steps to create at least 20,000 unemployed youth to get them skill development under the skill development mission jobs. Speaker sir, जे आम उलयसून पयलीं एक मातशें क्लॅरिफिकेशन दिता. बाब आमगेल्या क्रुजान सांगिल्लें 35 वर्सां पयलीं कांयच सरकारान पयलींच्यान केलें ना म्हूण. म्हाका सदां बाब प्रताप सिंग राणी आसतना चीफ मिनिस्टर IDC म्हाका सदां इंडस्ट्रीज पयलीं काँग्रेसाच्या सरकारान हाडलो. सो म्हाका दिसता आमी बिश्तें हें घालचें न्हू, आमगे सरकारान हाडलो आनीक हाडलो हॅविंग इन मायंड टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट टू द लोकल यूथ गोंयकारांक. आनी म्हाका दिसता घोडये तेंगेले बायलॉजांचेर आसतलें गोंयकारांक प्रेफरन्स दिस म्हूण. आतां हें मुखार व्हरपाचें चोवपाचें सबसिक्वंट कोण गव्हर्मेंट येताय तेंगेले. आतां सरकार 10 वर्सालो आहा, आमगेल्या भाजपा सरकार आहा. सो यू कॅनॉट ब्लेम द प्रिवियस गव्हर्मेंट. सरकारान इनिशिएटीव घेवन तेन्ना आमगेलो एम्प्लॉयमेंट आनी म्हाका दिसता 50% ऑफ द रुलींग वील सपोर्ट मी, बिकॉज ते सगळे पयलीं हिने आहले. सो सगळ्यांक खबर आसतली की सरकारान आमगे काँग्रेस सरकारान हाडलो. सो वी ना बिसे क्लियर कोता. स्पिकर सर, जेन्ना ह्यो इंडस्ट्रीज येताय आनीक हे तांकां लॉज कायदे आसताय ते फाल्यां बाबा ते इनकॉर्पोरेट कोताय वो ना कोताय हें म्हाका सुद्दां चोवपाचें गरज आसा. आतां गोंया इंडस्ट्रीज ना, एम्प्लॉयमेंट ना अशें म्हूण ना. बट हे जे हांवें काल एक प्रश्न काडलो ONGCचो, इवन जे जॉब्स आसाय जे इवन टेंडर जातात गोंया न्यूजपेपराचेर पब्लीश लय जायना. दीस हॅज बीन पब्लीश समवेर इन उत्तर प्रदेश, हैदराबाद आनी ते सायडीन, आनी तिनूय कॉन्ट्रॅक्टरीन हे घेताय आनी ते तेंगे भुरग्यां हाडटाय. सो म्हाका दिसता वन क्लासीक एग्जाम्पल इज ONGC. सो म्हाका दिसता आमी ना म्हूण बोवाळ मातशें परस आहा तें कितें सांबाळपाचें गरजेचें. इंडस्ट्रीज आहा तांकां कायदो घालपाचो गरजेचो. भायले मनीस येवन गोंय काम कोताय. आमगे ज्यो इंडस्ट्रीज आहा, गोंयची सुवात आहा, गोंयची जमीन आहा, गोंयकार समज तरी इंडस्ट्रीजान जाग दिताय कित्याक आमकां तेंको टॅप दवरपाक कित्याक जायना. सरकारान म्हाका दिसता हेजेर नोंद घेवची आनीक ज्यो इंडस्ट्रीज आहाय तेंचेर गोंयकारांक मॅक्झिमम आमकां एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करचें. स्पिकर सर, आज सकाळ फुडें डिस्कशन जालें. आमगे इंडस्ट्रीज मिनिस्टरान म्हाका बरें सांगलें की 8-8.5 लाख जमीन आहा थिंगा आमी नॉन पोल्युटंग हें जातलें हॅझार्डस जातली असली इंडस्ट्रीज लायक एंटरटेनमेंट पार्क, हॉटेल, हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्रीज ह्यो सगळ्यो हाडटाय म्हूण. डेफिनेटली एज अ MLA ऑफ केपें आय वेलकम दीस. आनी करपा जाय बट केन्ना. आतां आमी एम्प्लॉयमेंट ना म्हणटाय हो जागा आमकडे आहा 8 आनी 8.5 लाख आनी 4 लाख स्क्वेअर मिटर जागा आहा. म्हाका ट्युरिजम मिनिस्टरान सांगलें आपण थिंगा एक एस्ट्रीप थिंगा कितें काय 4 लाख स्क्वेअर मिटर जस्ट इज फेसिंग द अरेबियन सी रायट ऑन द क्लिफ थिंगा हाट म्हूण. आनी म्हाका सांगलें 2 म्हयन्यान आपण सांगता म्हूण. आज पासून कांय खबर ना. सो आमी येवन हिंगा भाशण दिताय होगोत सरकारा कडेन रुलिंगाक आमी ब्लेम कोताय की एम्प्लॉयमेंट ना. बट आहा त्या जाग्यार आमी कित्याक उजार कोनाय. when there is now place 8 lakh square meter 8 and 4 12 lakh square meter जमीन आई थी हा. When government has told me that is electricity, water connection, every infrastructure is in place, why not create jobs? And it is a very good place for hospitality industry, whatever it is. So म्हाका दिसता instead of blaming म्हाका दिसता सरकारान हेजेर नोंद घेवची आमगे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. आनी जेन्ना जमीन आमकां आहा
and we are ready, locals are ready. We are not opposing like other places. We are welcoming the projects which are eco-friendly, non-polluting. And जेन्ना म्हाका दिसता जमीन जेन्ना आहा आमकडे सरकारान तेजेर डेफिनेटली हेजेर विचार करून जातले तितले बेगीन म्हाका दिसता हिंग तरी 12 लाख स्क्वेअर मिटराचे 2-3 हजार भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट असो क्रिएट जातलो. आनी इवन जेन्ना एम्प्लॉयमेंट येता जेन्ना आमगे लोकल्स आहा म्हाका दिसता एज अ MLA ऑफ केपें म्हाका दिसता मॅक्झिमम बेनिफीट आमकां लोकांक सरकारान दिवचो आनी हितूंक एम्प्लॉयमेंट ऑफ इशू आहा अनएम्प्लॉयमेंट हो सॉल्व जातलो. थँक्यू स्पीकर. Yes. Srimati Dilalobo. Speaker sir, I rise to speak on the private member resolution passed by my colleague Cruz Silva and others regarding this unemployment crisis in Goa. So much has been spoken about this unemployment. And when I would come right to the point, when any industry comes to Goa, any project, it goes first to IPB. आता हांव कोस्टल बेल्टांतले MLA म्हणून आमच्या कोस्टल बेल्टानूच कितलेच हॉटेलां येता, कितले रुमाचीच हॉटेलां येता. बट when it comes to employment opportunities to the locals, it is आमच्या सरपंचांक we don't even have a say in that matter. बाबा ऑक्युपन्सीच्या टायमार नाल्यार कन्स्ट्रक्शन लायसन्साच्या टायमार बाबा आमच्या लोकलांक इतल्या लोकलांक तुमी त्या हॉटेलान घालचे म्हणून. So I would request the Honorable CM and the TCP Minister, आता जेन्ना कसले इंडस्ट्री येता नाल्यार प्रोजेक्ट येता नाजाल्यार एक हॉटेल येता, वॉट एवर कम्स, TCPक वयता ते. TCPन पयलेच विचारूंक जाय बाबा देर शूड बी अ पॉलिसी फर्स्ट ऑफ ऑल that 60-40 or 70-30, 70% to the Goans, 30% to the outsiders, whatever, or 60%, 40%. आणि जेन्ना TCPन ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक येता ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्साचेर बरयल्ले आसूंक जाय, मेन्शन केल्ले आसूंक जाय बाबा इतले जॉब, कितले जॉब्स तुमी कसले कसले जॉब्स दितेले ते पयले सद्याक. दॅट हॉटेल इंडस्ट्री ऑर दॅट इंडस्ट्री ऑर वॉट एवर प्रोजेक्ट कितले तुमी जॉब्स हांगा गोंया क्रिएट करतले. सो आतां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिता आनी ऑक्युपन्सी मेवता म्हणल्यार मिनिमम एक वरोस तांकां तें बांदपाकूच वयता ते वॉट एवर स्ट्रक्चर इज दॅट. आय एम टॉकिंग अबाउट मिनिमम, मॅक्सिमम इट मे टेक सम मोर टायम. सो मीन टायम द गव्हर्मेंट हॅज द रिपोर्ट ऑफ वॉट जॉब्स आर रिक्वायर्ड बाय दॅट इंडस्ट्री ऑर बाय दॅट हॉटेल. आनी त्या टायमार ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्साचेर बरोवन दिवंक जाय बाबा इफ educated and qualified Goans are there at the time of recruiting, Goans should be given first preference. So at the time of construction, issuing the construction license by the TCP, the government knows, and at the time of issuing construction license by the panchayat knows baba itle jobs ye industry nalar ye hotel generate kortele म्हणून. Afterwards the sarpanch also knows, the full panchayat body knows baba ye hotel yeta nalar ye industry yeta itle jobs amcha gawan yetele. They can online nalar आपल्या लोकांक सांगूंक जाता बाबा हे जॉब्स येवपाचे हा तुम्ही तयार रावात म्हणून for this job. And at the time of occupancy, don't give them occupancy till this is bare I'm telling about bare basic. At the time of occupancy, don't give them occupancy till तेणी पहिले ऑक्युपन्सीच्या पहिले एम्प्लॉयमेंट आय मीन इंटरव्यू घेवंक जाय लोकांची भुरग्यांची and see that so many Goans are employed, so many. This is common sense what we should have, I feel. So occupancy dinaka till they employ so many Goans, qualified and literate Goans who are eligible for the job. See, this is my thing. आणि advertisement at the time of before the occupancy त्या हॉटेलान त्या इंडस्ट्रीन advertisement बाबा हेणे सांगला त्या एल्टनान सांगला त्या advertisement should be done on our local newspapers, English newspaper, Marathi newspaper, कोंकणी बाबा हे हॉटेल अंजुना येयल्ले हा इतले आमकां जॉब्स जाय पडटले, so that all the locals they know, and proper policy sir has to be done in this context. Thank you very much. Yes, Venju, I guess. Speaker sir,
I stand in support of the private members' resolution raised by my colleague Cruz Silva. Speaker sir, there is nothing new in speaking about skill development. उलयता हा आनी कितलीशीं वर्सां हांवूय कॉलेज पास जाल तेन्नासून हांव आयकतां जेन्ना हांव टीव्हीचेर पळयतालो आज हांव एसेंब्लींत आहा आनी त्योच गोश्ट उलयता. So that means our intention to ensure that skill development is provided and skilled students pass out and join the industry सारकें हुंय पडना. गेल्या त्या वर्सा 19,000 भुरगीं SSC पास जाल्लीं, हे पाटी 20,000 SSC पास जाले आनी 19,000 हायर सेकंडरी पास जातलीं. Same figures next year जातले. So 3 वर्सां, so now you know that these children are ready. So how are we going to make them futuristic ready? How are we going to make them trained? 2027 इलेक्शना पयलीं समज एक हॉटेल रेडी जावन येवपाचें आहा, तें हॉटेल आज जरी तरी प्रपोजल घालता, ते हॉटेलाक जनरल मॅनेजराक कितें क्वॉलिफिकेशन आहा, ड्रायव्हरांक कितें जाय, सगळे रेस्टॉरंटान कितें जाय, तें आज जरी 3 वर्स पयलें ते हॉटेलाक आमी ती स्कील ट्रेन करून दिली जाल्यारूच म्हाका दिसता हें सगळें क्रॅक डावन जावपाची हाय चान्सीस आसा. आनी फॉर दॅट आय थिंक वॉट वी नीड टू डू, आमी एक सॅम्पल रिपोर्ट घेतलेलो. When I say आमी means I had taken a sample report in my own constituency. आणि सॅम्पल रिपोर्टा प्रमाणे एक सायकोमेट्रिक टेस्ट कंडक्ट केली लास्ट इयर ऑन द 29th of April. सायकोमेट्रिक टेस्टाचे जो रिजल्ट आयलो स्पीकर सर वॉज व्हेरी व्हेरी हॉरिफाईंग. It was seen that almost more than 55 to 60% of the children who have answered SSC last year are not in a position to go for 11th standard with that test what they have answered, which means they are not ready to go for 11th standard. In their mentally they are not eligible. So what do we do for these children? That is the government's duty to identify, because if they go to the 11th and 12th they will not do well, and they will not do well and they will get demotivated and their career choice will go wrong. So speaker sir, this is the crux. We have done this. So I walk the talk, speaker sir. Psychometric tests needs to be done from 8th standard, 9th standard. Children needs to be identified who needs to be trained with skill development. आणि तेन्ना इस्कुलांतले बाय स्वता सोडून तांकां तें ट्रेनिंग पडपा जाय. सगलो 11th वयता म्हणून सगळे भुरगे 11th करपाक पडना. And I think this is what we need to do. Give them skill training after the school gets over, during the school period. I think this identification is the key when they are young, speaker sir. ना जाल्यार हॉटेलां येतलीं आनी ते एडवर्टायजमेंटूय घालतले सगळे लोकल पेपरांचेर, पूण ते एडवर्टायजमेंटाचेर एप्लाय करपाक जे कोण एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया इंटरव्यूआक वयता तो इंटरव्यू पास जावपाना स्पीकर सर, बिकॉज वी हॅव फेल्ड टू प्रोवायड देम द रायट स्कील एट द रायट टायम. तो हुंय तरी आमगेलो सरकार चुकता आनी चुकता म्हणून आमगेले एवरी इयर अनएम्प्लॉयमेंट वाडत आहा. तो स्पीकर सर, I would categorically like to say that we need to encourage psychometric test in all our schools and guide the children whether they should go to do higher education, whether they should go into skill development courses, and which skill development courses will be identified through this psychometric test. Yes, sir. Thank you. Yeah, Alex Lawrence. Speaker, sir, I rise to speak on the private members' resolution. Speaker, sir, talking about what everybody is speaking today. My colleague, Captain Vanzi, summed it nicely. He said he has been hearing this topic from childhood. And he said from childhood he's been hearing, and then the same thing is going on. And he says he doesn't know what is going wrong. So I just want to correct Vanzi, and I want to tell him that when you come to assembly, you change. He's been hearing right from childhood. He's continuing the same thing he's saying. So I'm just trying to figure out, when you come to assembly, does it change, Camo? I heard leaders here speaking in the assembly. I have given 80% reservation for jobs. Big talks have been going on here. I have had leaders here from my party, my previous party. I can't say my party. I'm independent. So So I used to sit down and listen. Now I cannot, I don't want to do the same thing, Speaker sir. But I only want to tell you that, see, jobs for locals Mundai. I know there are a lot of issues. There are, I heard Madam Delilah saying that hotels should have, occupancy should be linked to GOANs.
She has got hotels. I think she's got some hotels, 1 or 2 hotels, I don't know how many. And I'm proud that she has employed all Goans. Well, I only want to tell you that everybody comes here and speaks. Everybody speaks here. Topic is there of Elton. He says that industry was brought by Congress. I want to tell you, casinos also was brought recognized. None of the members spoke. How many Goans are there in the casinos? I was watching single member, not one single member spoke. How many Goans are there in casinos? I only want to tell you that it is not only industry, not only this, not only that. I heard members speaking, person of Goan origin. Goan origin म्हणते आणि झाले bill जाऊ ना. I'm not criticizing anybody, but it hurts the ears when you speak. And when you speak for the galleries, how much are we really going to do? Guy spoke of saying that Andhra Pradesh, which is a 4th state, Haryana, they kept a reservation for the people from the own state. It is not that we have to get together and make a policy and say that this is for Goans and this is not for Goans. We have to see, not only that, we have to see how much salary they get also. We have to see all these aspects and then work. There are people from other states coming and getting employed here. Now I got one case, Speaker sir, I'm just highlighting one case. I've got Pepsi people coming there. There is a strike going on in Pepsi, in Sange. They are saying, I've employed Goans. I get Goans who are saying that this salary is not enough for me. I get another guy from outside the state, he's getting 18,000 for one shift. He does 2 shifts, he gets 36,000 rupees. 2 shift करतो 36,000 होता करा. तो म्हणटा आमगे गोंयकार आहा तो समराय ना कामा. आपण म्हणटा गोंयकार इन्चार्ज. तो म्हणटा समराय ना कामा. समराय ना जाल्यार तो कितें करता तेगे मॅनेजर आहा तो हू इज एन आउटसायडर. क्वेश्चन्स हिम कितें बाबा तुगे गोंयकार हुंय आहा तो. They are all issues which we have to, simply, that is what is happening here. We are talking for the galleries and we are going home. The truth is that, end of the day, how many people are going to work? How many people are going to get employed? What is going to be the salary? Everything has to come into it. Or we have to make a bill that this bunch of jobs we have to reserve. And we can't be hypothetical. We can't say 80% of jobs we want for Goans. We have to come to terms. We have to understand reality and we have to go ahead. So I would call upon everybody to suggest, make one small, time-bound, small this, put into the policy. There's an industrial policy coming. Put it inside the industrial policy. Let's do it. And talking for the galleries, we have to stop. If somebody can talk better than me, please go ahead. But talk what is right and what is reality. We simply can't say things. We simply can't assume things. We can't say that we are just going to employ, we are going to employ. Dalna, Daina, Kidli or Sali. The Speaker sir, I call upon the government, have something concrete, come out with something where, it will be linked. Type of job will be linked, industry will be linked, as well as the salary. Thank you, Speaker sir. Yes, Chief Minister. Speaker sir, Speaker sir, I rise to support the resolution moved by my colleague Cruz, Silva, Elton, Vijay, Kalus on unemployment. Now, Speaker sir, government is a continuous process and the commitments given by any government prior to elections needs to be fulfilled by a party which comes to power. In 2012, when the BJP government came into power with a commitment to solve the unemployment in the state, I want to remind the members of this house that the BJP had promised unemployment dole to the youth. The BJP government had promised 50,000 jobs in 2017. Another 20,000 to 10,000 jobs during the Lok Sabha and the Zilla elections. Speaker sir, the reality is not a single penny is given to the youth. The report, as highlighted by several of my colleagues about the Niti Aayog headed by the Honorable Prime Minister, that 1.1 lakh youth
are unemployed in Goa. This is a very serious thing, an issue needs to be looked at very seriously, Speaker Sir. The CMI reports reveal that the unemployed rate is 16%, double that of national average. Now, Speaker Sir, there are various LQs that I was scanning through by the Labour and Employment reveal that this government is not serious in providing jobs. Speaker Sir, Star LQ 10A dated 17 November 23, 17 January 23 by me states that the Labour and Employment has not conducted any survey to ascertain exact number of unemployed persons in the last 5 years. LQ Star 2C dated 22nd July 2022 by Sankalp Amonkar. It states that the government has no records of employment generated in the private sector. Star LQ 2C, again by Sankalp Amonkar, states that out of 1,16,739 youth registered with the Employment Exchange, only 115 were given government jobs on regular basis and 1749 were given job on contractual basis. Now these are all the replies that I am reading, Speaker Sir. The much hyped mega job fair of the government held on 8th and 9th November. 21,780 participated. 576 got jobs. Speaker Sir, 530. The LAQ number 29 dated 18 July by Advocate Carlos Ferreira reveals that 8,946 posts lies vacant in various government departments against the sanctioned staff of 41,133. Now, Speaker Sir, the plight of the senior citizen during Prasashan Tumcha Dari, one of the minister, when he visited Margaon, where a senior citizen asked this honorable and pleaded to the honorable minister to look into this issue very seriously. The CM promised on 8th November 2022 that all the government recruitments will be done through the Staff Selection Commission. The Honorable Chief Minister, I don't know why he cannot keep up to his commitments. The independent functioning of Staff Selection Commission would bolster the confidence of our youth that recruitment would be a transparent process. We should make it obligatory to the private sector to give most priority, Speaker Sir, to locals in employment, and the government should look at this aspect very seriously. Speaker Sir, we talk about ease of doing business. Now this ease should get percolated for self-employment. The service sector, tourism industry, hospital industry, they are good conductors of self-employment. We need to build awareness through entrepreneurship development programs. Speaker Sir, I want to highlight that our technical institute, JMG Technical Institute, Higher Education Institute, they should ensure internship and job placements as an integral part of their education activity. Institutions should take internship and placement seriously and compulsory. Speaker Sir, on employment, I also see the picture of the employed currently being thrown out of their engagement. Example, the taxi trade. I would also like to highlight the taxi owners and operators at Mopa and the coastal belt. Speaker Sir, one specific case of MSGV Yuva LLP from Mopa who were provided housekeeping services and manpower to subcontract of the Mopa airport by GMR. Speaker Sir, they expected GMR to give them this housekeeping contract. They were GOANEWS there and they were engaged 24 numbers.
But GMR speaker sir for 6 months now, after 6 months तांकां discontinue केले. गोंयकारां जॉब मेळटाय म्हूण थिंगा हे भुरग्यांक थिंगा दोले आनी मागीर तांकां काळे. I think they have written to the Honorable Chief Minister and the Honorable Prime Minister as well regarding this matter. This is a very serious matter. Now, Speaker sir, from the above, it is clear that this government has failed in providing the youth jobs. कित्याक दुसरे नंबराक आमकां आज report card दुसरे नंबराक unemployed जे youth आहे, जी state is the second highest, Speaker sir. Speaker sir, the CM जे तेगेले गेल्या वर्साचे budget आशिल्ले, his words were समृद्ध गोंय, सुजलम सुफलम गोंय, सुविध्य गोंय. These are the focal points, Speaker sir, of Goa Vision 2035 document of Dr. Raghunath Mashelkar. Unfortunately, this report or this government has kept this report and shelved it 2012. Sir. There is a saying, and I would request the Honorable Chief Minister, better late than never. I urge that you read the roadmap for Goa Vision 2035 Congress Manifesto based on seven focal points. Speaker sir, this roadmap has a clear action plan on employment and entrepreneurship. Honorable Chief Minister, several members have raised their thing. I expect you that you should look into this serious matter. Yes. स्पीकर सर, श्री क्रूज सिल्वा एल्टॉन या सगळ्यांनी मिळून हाऊसासमोर प्रायव्हेट रेझोल्युशन हाडला आणि त्याच्यानी त्या रेझोल्युशनान त्यांच्यानी डिमांडूय केला की जॉब स्किल रेडी करचे ॲटलिस्ट 20,000 अनएम्प्लॉयमेंट युथा खातीर. स्पीकर सर, ह्या सगळ्यांक फुडें वयता आसतना बाप ॲडवोकेट कालूस हांणी डायरेक्टर ऑफ स्किल डेव्हलपमेंटाचो जो इशू मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर जो इशू म्हाज्या समोर रेज केला हांवें लक्षांत घेतला तो तेजे हांव चेंजीस ज्यो कितें आहा पळय कन्संट्रेट करपाक लायता आनी ह्या वर्साच्यानूच भितर चेंजीस जातल्यो. देर इज सम मिस्टेक, आय एम एक्सेप्टिंग इट, देर इज सम मिस्टेक, हांव त्यो चेंजीस करपाक लायता. स्पीकर सर, बाकीचे सगळे उलयता आसतना वेगवेगळे विशय प्रत्येकान उलयले, बट थोडोसो रियलिटीक धरून म्हणजे सगळे उलयले रियलिटीक धरून रेजिनाल्ड बाब अजुनूय बी म्हणजे एक थोडोसो रियलिटीक धरूनय उलयलो. स्पीकर सर, आमी अनएम्प्लॉयमेंट खंय खंय क्रिएट जाता म्हणजे थोडोसो बारकायेनूय पळोवपाची गरज आसा. 10वी फेल जावन सोडूनय घरा कडेन रावल्ले भुरगे आसात. 10वे उपरांत ITAक गेल्ले भुरगे आसात 10वी पास जावन. 12वी फेल जावन भुरगे घरा कडेन रावल्ले आसात आनी ताज्या उपरांत ग्रॅज्युएट पास जावन रावल्ले आसात आनी ताज्या उपरांत इंजिनियर्स आनी तेय बी रावल्ले आसात आनी पोस्ट ग्रॅज्युएटूय आसात. स्पीकर सर, एक हातूंतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो. स्पीकर सर, ताजेर हांव कितें उपाय केला तेजेरूय येता मागीर, बट हांव एक गजाल नक्कीच सरकार स्कील गॅप एनालिसीस जो आसा हो फायंड आवट करता. करियर गायडन्स जे आसा हें प्रत्येक फावटी करियर गायडन्स आफ्टर 10th, आफ्टर 12th आनी आफ्टर ग्रॅज्युएशन ह्या लेवलाचेर सरकारान फोकसूय केला. बट ताच्या पयलीं एक गजाल सांगता, गोंय सोडून वचपाची कोणाक गरज ना. म्हाका दिसता नोकरे खातीर कोणी गोंय सोडचें अशें म्हाका दिसना. सोडून वयता तांकांय सांग वचूं नाका म्हणून, कारण जर गोंय सोडून गेले जाल्यार उरलेले भलतेच लोक येवन गोंयांत रावपाक लागतले. तें डेंजर आहा, तें चड डेंजर आसा गोंयकारां खातीर. त्या ती गोंयांत जायत्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा. आमकां थोडोसो मायंडसेट बदलपाची गरज आसा. थोडेशें आमकांय बी प्रत्येकाक समजून सांगपाची गरज आसा आनी सरकार आपल्या परीन करता, ना सांगना न्ही. हांवें मुद्दाम म्हणजे प्रधानमंत्री कौशल्य योजना हेच्या अंतर्गत जे सांगता पळय न्ही, आमी 3 कोर्सीस न्ही, आमी तुज्या मडगांवान 2016 जवळपास 8 तरेच्यो ट्रेड सुरवात केल्ल्यो. 8 तरेच्या ट्रेडींनी फक्त 30 काय 40 भुरग्यांनी एडमिशन्स घेतले. म्हणजे खूब व्हडलो अवेरनेस हें तें करून 30-40 भुरग्यांनी 6 म्हयने प्रधानमंत्री कौशल्य योजना PMKVY 3 आसली तेन्ना 2 कडेन नॉर्थ गोवा आनी हांवें सांखळेंनी सुरू केल्लें. हार्डली थंयसर 40 भुरगे एडमिशन घेवपाक शकले. उरलेल्या ट्रेडांक तेंच्यांनी एडमिशन घेवंक ना. ते म्हणजे खंयच्यो खंयच्यो ट्रेड आहा पळय न्ही ताजेरूय येता हांव इन डिटेलान वयता आसतना. आमी एम्प्लॉयमेंट म्हटलें काय लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, स्कील डेव्हलपमेंट, इंडस्ट्रीज, टुरिजम ही सगळीं डिपार्टमेंटां जी आसा ही डायरेक्ट डील करता. IPB इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड हें जें आसा पळय न्हू ही डायरेक्ट ह्या सगळ्या कडेन डील करीत आसा. तितूंतल्या तितून मिनिमम वेजीस एक्ट ऑलरेडी म्हणजे तेज्यो मिटिंग्स जाल्या
तेज्यो लेबर युनियना वांगडा कन्सल्टेशन जाला, त्याच बरोबर इंडस्ट्रीज युनियना वांगडा कन्सल्टेशन जाला, तेंचे रेट फायनलायज करपाचे आसा आनी जाता तितके बेगीन तेंच्यो मिनिमम वेजीस ज्यो आसा ह्यो डिक्लेअर केल्यो वयतल्यो आनी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वेजीस ज्यो आसा पळय स्किल्ड अनस्किल्ड आनी सेमी स्किल ह्या 3 टप्प्यांनी ज्यो आसा हे डिक्लेअर केले वयतले. बट कंपॅरिजन वीथ द अदर स्टेट वी आर मच हायर. बाकीच्या स्टेटीच्या पेक्षा मिनिमम वेजीचे आमी सगळ्याच्या पेक्षा चड हायर आसा. स्पीकर सर, आमी बजेटांत फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट ऑलरेडी पास केला आनी फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंटच्या बाबतींत म्हणजे एक जो ग्रॅच्युटी जी मेळनासली म्हणजे मदीं काडून उडोवपाचो प्रकार आसलो पळय पण ती ग्रॅच्युटी दिवपाचो जो आसा पळय न्ही तोय ऑलरेडी फायनलायज केला. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डांतल्यान 80% ऑफ द एम्प्लॉयमेंट हे गोवनाक दिवचे हाजेर स्ट्रेसूय करता आनी त्या खातीर तांकां खंयच्यो स्कील जायो आनी त्यो स्कील आमच्या स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान आमी घेवपा खातीर तांकां ट्रेनींग दिवपा खातीर सुरवात केल्या. न्यू इंडस्ट्रीज पॉलिसी लॉन्च केल्या, त्या पॉलिसीत सुद्दां म्हणजे 80% एम्प्लॉयमेंट जो आसा हो गोंयांत जनरेट. आमकां खबर आसा लेबर वर्क गोंयांतले काम करिनात आनी लेबर इंडस्ट्री कडेन तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमचे लोक कोणूच लेबर इंडस्ट्रीन काम करी सारके भुरगे आमचें काम करिनात, आमकांय खबर आसा. थोडोसो आमी एप्रेंटिसशीप पॉलिसी हे फावटी ऑर्गनायज म्हणजे गोवा एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या वतीन आमी ती चलयतले म्हटल्यार आनी मिनिमम टू मिनिमम 5,000 भुरग्यांक त्या पॉलिसीन घेवन 5,000 भुरग्यांक एप्रेंटिसशिपाच्या सकयल घेतले म्हटल्यार. कित्याक हांव तें सांगता, भुरगो ITआयंतल्यान प्लंबर जाता, 1 वर्स प्लंबर जाल्या उपरांत तो घरा कडेन वता किंवा 2 वर्सांची ITआय इलेक्ट्रिशियन घरा कडेन वता, तो इलेक्ट्रिशियन म्हणून खंयच्याच इंडस्ट्रीन काम करपाकूच पळयना. तो एक तर म्हणटा मागीर आपल्याक पिवनाचें काम जाय जाल्यार दुसऱ्याक कसलें तरी गव्हर्मेंटात काम जाय. पण तेणी जी स्कील शिकला त्या स्किलान जर तो ती फुडें एप्रेंटिसशीप घेवपाक शकलो जाल्यारूच तो भुरगो फुडें त्या स्किलांत काम करता. जाल्यार अशे कितलेशेच भुरगे ITआयंतल्यान प्लंबींग आसतले, कार्पेंट्री आसतले, इलेक्ट्रिशियन आसतले, ब्युटिशियन कोर्सीस अशे वेगवेगळे कोर्सीस घेतल्या पण ती फुडें स्कील कंटिन्यू करिना. म्हणून हे फावटीच्या इंडस्ट्रियल पॉलिसी आसतली किंवा बाकीच्या हातूंतल्यान तांकां एप्रेंटिसशिपच्या माध्यमांतल्यान तांकां कंटिन्युएशन फुडें व्हरपाचो प्रयत्न नक्की आमच्या कडल्यान आमी करता. हांव HR कॉर्पोरेशनाचेर वता. गव्हर्मेंटान हें सगळें कन्सिडर करून 2014 मनोहर भाई पर्रीकर आसतनाच HR कॉर्पोरेशन सुरवात केल्लें. ज्या सेक्युरिटी हावजकिपींग हे जॉब पयलीं गोंयकार कोणूच करिनाशिल्ले. कित्याक करिनाशिल्ले तर आमी सगळे काडून कॉन्ट्रॅक्टाक दिताले आनी तांकां वेजीसूय सारक्यो मेळनासल्यो. हे फावटी जवळपास आतां 8 ते 9 हजार गोंयकार भुरगे हावजकिपींग आसतले, सेक्युरिटी गार्ड आसतले, हे सगळे भुरगे गोंयकार काम करतात. आमी तांकां मिनिमम बऱ्यो वेजीस दिता. एवरी इयर तांकां 250 प्लस इन्क्रिमेंट तांच्या सॅलरीन दिता. तांकां सगळे बेनिफिट्स A to Z बेनिफिट्स आमी HR कॉर्पोरेशनच्या अंतर्गत दिता. 9,000 भुरगे गोंयकार आसात. तूं म्हणटा तशें म्हणजे ओरिजिनल गोंयकार आसात. ओके, तुज्या म्हणण्या प्रमाणे. आनी ह्या भुरग्यांक ह्या फावटीच्या बजेटांत तर आमी म्हटलां म्हणजे तांकां 10% रिजर्वेशन त्याच खातीर म्हटलां आमी जे पुलीस आसतले, फायर आसतले, फॉरेस्ट गार्ड आसतले, ह्या सगळ्या हितून 10% रिजर्वेशन दिता जेणे करून थंयसर आनिकूय भुरगे जे आसा एम्प्लॉय जावचे म्हणून दिता. इवन दो तांचे स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग जे आसा हें करपा खातीर तूं वजें म्हटलां तशें त्यांनी इवनिंग कोर्सीस किंवा तांकां करस्पॉन्डन्स कोर्सीस करपा खातीर 10,000 रुपीज पर्यंतची जर एन्युअल फीस असली आसत जाल्यार आमी त्या कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत तांकां एडिशनल दिवपाची केल्या. अटल पेन्शनच्या योजनेच्या अंतर्गत त्या सगळ्या जाणांक पेन्शनूय चालू जातली, तांचो इन्स्टॉलमेंटूय गव्हर्मेंट बेर करतले. म्हणून आमी एटलिस्ट HR कॉर्पोरेशनच्या अंतर्गत प्रायवेट सेक्टरान म्हणजे जाला कितें आमी प्रायवेट सेक्टरानूय तांकां कंपल्सरी करपाचें केलां. कारण प्रायवेट सेक्टर 12 वरां ड्युटी बीन दिता बट तांच्या बरोबर टायअप करून एट पार सॅलरी विथ द HR भुरग्यांचे मेळची जेणे करून आनीक एक 5-10 हजार भुरगे थंयसर ते सगळी कडेन सेक्युरिटी, हावजकिपींग आनी बाकीच्यो सगळ्यो म्हणजे एटलिस्ट आमी ऑर्गनायज सेक्टरांतल्यान तांकां जर दिवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार HRान आमी आनिकूय भुरग्यांक घेवपाक शकतले. तें सुरवात केलां. आमी नोड मेगा जॉब फेर आनी तेज्या भायर जॉब फेर आमी वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट असोसिएशन हांच्या बरोबरय हें केलो. 550 तेस्ताच ऑफर लेटर दिली बट ताज्या उपरांत जवळपास 6 ते 7 हजार भुरग्यांक जॉब ऑफर लेटर जी आसा पळय न्हू 100% दिल्या. हांवें वेरीफाय केल्या. तेजो कंटिन्युअसली सेकंड इंटरव्यू, थर्ड इंटरव्यू जो आसा पळय न्ही हो तेंचो घेयत आसा. थोड्या जाणांनी ऑफर घेवंक ना, थोड्या जाणांनी ऑफर घेतली, थोडे जाण जॉयनूय जाले त्या हितून. परत आमी पुराय गोंयांतल्यान वेर्णा इंडस्ट्रियल असोसिएशन आसा तांकां थंयसर जॉब फेर घेवपाक लायलो आनी थंयसरूय बी ताजो रिपोर्ट अजुनूय येवपाचो आसा. कारण सगळ्या तांच्यांनी
तांकां ट्रेनिंगाचेर घेवपाची तयारी केल्या. ट्रेनिंगाचेर घेवन ताज्या उपरांत तांकां थंयसर परमनंट जॉब दिवपाची इंडस्ट्रियल एसोसिएशन सुरवात केला. सेम फॉर्मुला आमी उरलेली एसोसिएशन इंडस्ट्रीज एसोसिएशन आहा पळय न्ही हांकां कंपल्सरी केला की एवरी 3 म्हयन्यांनी एका इंडस्ट्रियल एसोसिएशनान ते घेवपाचे. सिप्लान इट इज एन BSc इन फार्मास्युटिकल्स कोर्स सुरवातूय केला. BSc इन फार्मास्युटिकल एवरी 40 स्टुडंट्स ते BSc इन फार्मास्युटिकल्स 3 वर्सां शिकयता आनी तितूंतल्यान भुरग्यांक घेता. स्पीकर सर, आमी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन तेजे बद्दलच्यान सांगताले. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या वतीनूच फुडले रिक्रुटमेंट जे आसा 100% जातले आनी 100% ट्रान्सफरन्सी जातली. ताज्या भायर जावचे ना. स्टाफ सिलेक्शन बील पास केला. आतां ऑलरेडी पास केला. नवीन रिक्रुटमेंट ज्यो जावपाच्यो आसा पळय न्ही त्यो सगळ्यो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या थ्रूच जातल्यो. स्पीकर सर, हांव फक्त म्हणजे क्राफ्ट एंड ट्रेनिंगच्या वतीन आमी जवळपास 10 गव्हर्मेंट ITI आसात आनी 3 प्रायवेट ITI आसा. मोर दॅन 60 कोर्सीस आमी रन करता. बरेचशे फावटी म्हणजे तुमी खंयचे कोर्सीस थोड्या जाणांक म्हणजे कितें कोर्सीस रन करता पळय न्ही भुरग्यांकूय खबर ना आनी लोकांकूय खबर ना. म्हणून हांव मुद्दामून म्हणजे एक 2-3 कोर्सीस हांव फूड प्रोडक्शन कोर्स जो आमकां आत्तां बरेच जाण हॉटेल मॅनेजमेंटान वचून एडमिशन घेता बट फूड प्रोडक्शन कोर्स हो आमच्या ITIतूय चलता. आनी हो जर कोर्स घेतलो आज सगळीं हॉटेल्स जी आहा पळय न्ही ह्या भुरग्यांक घेवपाक तयार आहा. आमी हॉटेलां कडेन सगळ्या उलयत आसा. तांकां हे जर कोर्सीस केल्ले आसात फ्रंट डेस्क केल्लो आसतलो, हॉटेल मॅनेजमेंट केल्लो आसतलो. आमच्या कडेन पणजी ITIन इवन दो हावजकीपींग अटेंडंट आपल्या हॉटेल मॅनेजमेंटूय कोर्स आमच्या पणजी ITIन 2 वर्सांचो आसा. व्हेरी फ्यू भुरगे एडमिशन्स घेता. स्पीकर सर, तशें जर पळयत जाल्यार फ्रंट ऑफिस एसिस्टंट कोर्स, हावजकीपींग कोर्स, फूड एंड बिवरेजीस कोर्स, ओके, सेक्रेटरियल प्रॅक्टीस, ताज्या उपरांत हे कोर्सीस जे आसा पळय न्ही दीस इज एन व्हायट कॉलर जॉब दिवपी कोर्स. ह्या आमच्या सगळ्या ITIनी हे कोर्सीस आसा. फाटले फावटी हांवें पळयलें की हितूर 4 आनी 5 एडमिशन जावपाक लागले. हांवें आतां अवेरनेसूय करपाक लागल्या. हांवें तेंच सांगता म्हणजे फॅक्ट आहा तो सगळ्यांक खबर आहा. आमचो पॉयंट असो आहा की आतां मुखेलमंत्र्यान म्हाका सांगलें तुजे मडगांवच्या हातून रिस्पॉन्स नाशिल्लो म्हणून. म्हजो प्रश्न आहा स्पेसिफीक ते कोर्स वेर दे लिंक टू द इंडस्ट्री. आमी मागतात कितें हांगा की जे शिकयता ताका एम्प्लॉयमेंटाक लिंक कर. जे म्हणसर तें लिंक इस्टॅब्लीश जायना आनी त्या भुरग्याक कळना तो येवचो ना. तो कित्याक येतलो? सिंपल कॅल्क्युलेशन. म्हाका व्हायट कॉलर जॉब जर जाय एक फ्रंट ऑफिस एसिस्टंट म्हणून आनी म्हाका खबर आहा की त्या हॉटेलान नाल्यार त्या इंडस्ट्रीन म्हाका जॉब मेळपाचो आहा आनी ती लिंकेज तूं दिता म्हणून जाल्यार हांव थंय कामाक शिकूंक येतलो ना. येवचोच ना हांव. अवर डिमांड इज फॉर दॅट लिंक. पॉलिसी इज फायन बट कंप्लीट कर दी. इट इज नॉट गुड इनफ. स्पीकर सर, हांव तेंच सांगता 6 म्हयन्या पयलीं आमी इंडस्ट्रीज एसोसिएशनच्या बरोबर टायअप केला. आमचो ईच एंड एवरी भुरगो जो ITIतल्यान पास आवट जाता एक तर ताका इनिशियली एप्रेंटिसशीप म्हणून घेवपाक जाय, ट्रेनी म्हणून घेवपाक जाय आनी ताच्या कडेन जे जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल जाता कंपल्सरी ताका तेणी त्या भुरग्याक कंपल्सरी घेवपाक जाय. आमी स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान तें मॉनिटर करपाकूय सुरवात केला. स्पीकर सर, हाज्या भायर आमचे कडेन ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशन ही सोसायटी आसा जी डायरेक्टर ऑफ क्राफ्ट एंड ट्रेनिंगच्या अंतर्गत आसा. हाच्या अंतर्गत 27 इन्स्टिट्यूट प्रायवेट इन्स्टिट्यूट आमचे कडेन टायअप आसा. पयलीच फावटी म्हणजे ह्या जुनांतल्यान तांकां सगळ्या जाणांक ऑर्गनायज्ड पद्दतीन वेगवेगळे कोर्सीस आनी मॅक्झिमम भुरग्यांक ट्रेन करपा खातीर तांकां एक ऑर्गनायज्ड पद्दतीन सगळे कोर्सीस एक वेगवेगळे कोर्सीस गोंयांत सुरू करचे हें सुरवात केलां. आतां तेंची एप्रील म्हयन्यान तांची मिटिंगूय दवरून खंयचे कोर्सीस खंय सुरू करचे, फक्त कॉम्प्युटर टायपिंग इतकेंच न्ही तर वेगवेगळे कोर्स. कारण ह्यो ऑलरेडी सोसायटीज आनी ह्यो खूब पयलीं पासून आसा. आतां न्ही गेली 7-8 वर्सां ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशना कडेन वेगवेगळे 27 सेंटरां रजिस्टर्ड आहा आनी ह्या 27 सेंटरांतल्यान आतां पर्यंत वेगवेगळे कोर्सीसूय चलता. ते वेल अवेरनेस ताच्या बद्दल खूब मोठो वाडयता आनी तांकां इंडस्ट्री लिंकेज करपाचो जो आहा पळय न्हू तोय आमी प्रयत्न केला. आनी ताकाच लागून हांवें म्हटलां की अनऑर्गनायज सेक्टरांतल्यान अनऑर्गनायज्ड सेक्टर मॅनेजमेंट सिस्टम आमी फॉलो करपाचो केला. आतां पर्यंत हे सगळो मॅनपावर तयार जाताली आनी ती अनऑर्गनायज्ड उरताली लेबर एंड एम्प्लॉयमेंटच्या अंतर्गत. ते सिस्टम जाग्यार घालपाची ऑलरेडी बजेटान हांवें प्रॉमीस केला आनी तितून हांवें म्हटलां अनऑर्गनायज सेक्टर मॅनेजमेंट सिस्टम इट इज अ सिंगल युनिफायड मार्केट प्लेस वील बी द फॉर अनऑर्गनायज्ड सेक्टर. हे ज्या निमित्तान आमी हो सगळो मॅनपावर जो आसा हो इंडस्ट्री कडेन कोरिलेट करपाक शकतले. ताज्या उपरांत आमी मुख्यमंत्री मॉडिफायड इंट्रस्ट रेबीट स्कीम जी इंडस्ट्री खातीर दिल्या, ओके,
दुसरे गोवा लेबर कार्ड ते म्हण आमी जे गोवन लेबर कोण येतले आमच्या गोंयकारा खातीर न्ही भायलो लेबर जेणे म्हटल्यार जेचेर कंट्रोल उरचो क्रायम आनी ह्या सगळ्या गोश्टीचेर कंट्रोल उरचो ताज्या खातीर म्हटलेलें आसा. ताज्या भायर चीफ मिनिस्टर एप्रेंटिसशीप पॉलिसी ज्या पॉलिसीच्या मार्फत एटली स्कील आनी फुडें वयतले. चीफ मिनिस्टर कौशल्य स्कीम जी म्हटल्या ती हीच की मॅक्झिमम जाणांक स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग कशा पद्दतीत करपाक शकतले. प्रोविजन जरी थंयसर कमी असलें जाल्यार येता त्या परत सप्लिमेंटरी बजेटाक आमी प्रोविजन करूं शकता. मॅक्झिमम म्हाजें तर म्हणणें आसा की प्रत्येकान आपल्या थंय HRDFच्या अंडर सेंटर सुरू करा. म्हाजें तर सरळ म्हणणें आसा वी आर रेडी टू सपोर्ट. प्रायवेटलीच आनी प्रायवेटानूच सुरू करपाक जाय ते 6 म्हयन्याचे कोर्सीस जाका आमी लिंकेज इंडस्ट्री कडेन करतले म्हणून प्रत्येकान सुरू करचे जेणे करून आमी फुल्ली सपोर्ट करपाक तयार आहात. ताका लिंकेज म्हळ्यार कितें स्पीकर सर लिंकेज हॅज टू बी कन्फर्म्ड जॉब विथ द इंडस्ट्री. इट इज नॉट लिंक वळख करून न्ही स्पीकर सर इट हॅज टू बी अ कन्फर्मेशन. स्पीकर सर आमी लिंकेज जी एस्टाब्लिश करता ती जॉब दिवपाकूच एस्टाब्लिश करता. स्पीकर सर एक सेंटिमेंट जे डिलायला लोबोन घालें ताजे भशेन ताणें घालें बिकॉज ऑफ हर बॅकग्रावंड शी हॅज कम फ्रॉम द पंचायत. बट लिंक कशें आसता इंडस्ट्री हॅज टू बी कंपेल्ड टू टेक दॅट बॉय. फॉर दॅट देर हॅज टू बी लेजिस्लेशन. देर इज नो प्लेजंट लेजिस्लेशन. स्पीकर सर आमी इतले क्वेश्चन घाले तातूंत कितें आमकां कळटा की IPB स्कील एज्युकेशन आनी एम्प्लॉयमेंट हाजे भितर लिंकेज ना हाजे भितर कनेक्शन ना म्हणून वी आर आस्किंग फॉर पॉलिसी स्ट्रक्चर्स. स्पीकर सर कितलेय एफर्ट करता स्पीकर सर. प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना गेल्या वर्सा ताजेर तुवें 16 कोटी रुपया इयरमार्क केले हे खेपे 3 कोटी केले. आर यू सेयिंग दॅट द प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना इज फेलिंग इन गोवा? Is the chief minister trying to say that? स्पीकर सर प्रधानमंत्री कौशल्य योजना आमच्या सगळ्या ITतल्यान आमी इम्प्लिमेंट केल्या. प्रायवेट सेक्टरानूय ती इम्प्लिमेंट करपाक जाय आसली. प्रायवेट सेक्टरांतल्यान आमकां फक्त एकीच कडल्यान थंयसर रिस्पॉन्स मेळ्ळा त्या योजने खातीर. बाकीचे कडल्यान मेळूंक नासलो पण आमच्या सगळ्या ITनी ती आमी इम्प्लिमेंट केल्या. आनी आमची इंडस्ट्रियल पॉलिसी जी आमी लॉन्च केल्या त्या इंडस्ट्रियल पॉलिसीच्या अंतर्गत अजुनूय जर कितें अमेंडमेंट करपाक जाय आसत फॉर द लेबर्स आनी हेच्या खातीर जाल्यार आमची तितूर करपाची तयारी आसा. स्पीकर सर हाज्या व्यतिरिक्त आमी टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेड ऑलरेडी आमचो टायअप जाला आनी त्याच्या अंतर्गत जवळपास टाटा टेक्नॉलॉजी इन्स्टिट्यूट आमी 5 ITनी आमचो 5 ITI अपग्रेड करता. एप्रॉक्सिमेटली 209.72 crores रुपीज आमी स्पेंड करून अपग्रेड करता. आनी हे स्कील जे आसा पळय न्हू हे सगळे स्कील टाटा स्कील डेव्हलपमेंट टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेड हांच्या बरोबर टायअप केल्ल्या कारणान गोंयांत ज्या इंडस्ट्रीक रेडी जो मॅनपावर जाय पळय न्ही तो हातूंतल्यान करप हे ऑलरेडी ठरयलां. त्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर म्हणजे आमी इंडस्ट्रीजच्या बाबतींत म्हणजे ज्यो गजाली करपाक जाय तितक्योय गजाली करपाक घेतलेल्यो आसा. हांवें ऑलरेडी सांगलां की फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट स्कीम ही केल्या. तेज्या उपरांत मुख्यमंत्री सरल उद्योग सहाय्य योजना केल्या. मुख्यमंत्री त्यांनी जे सांगलें की अनएम्प्लॉयड यूथ मुख्यमंत्री गोधन योजना ह्यो ज्यो सगळ्यो ज्यो म्हणजे जे 10वी 12वी फेल जावनूय घरा कडेन उरल्या तांच्याय खातीर ह्या फावटीच्या बजेटात प्रोविजन केला. आनी निश्चित रित्या आनी तशा पद्दतीन जर आमकां वेगळ्या पद्दतीचो एखादो अमेंडमेंट आमकां स्कील डेव्हलपमेंटान किंवा आमच्या इंडस्ट्रियल पॉलिसीन हाडचो पडलो आसत जाल्यार आमची हाडपाची तयारी आसा. वी आर व्हेरी मच सिरियस अबाउट द एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन. बट एक स्पीकर सर हांव निश्चित सांगता बींग अ गोवा इज अ टुरिस्टीक स्टेट गोंयांत टुरिजमाच्या क्षेत्रात जितक्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल जाता गोंयच्या भुरग्यांनी ह्या टुरिजम सेक्टरांतल्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाक तयार जावपाक जाय. आपूण स्किलिंग म्हणजे आपली स्कील जावपाची तयारी जावपाक जाय. म्हणजे टुरिजम आमी वेगवेगळे कडेन आतां सेंटर सुरवात करता जेणे करून ह्या जुनाकच्यान आमच्या स्कील डेव्हलपमेंटाच्या मतींत जे टुरिजमान आमकां मॅनपावर जो जाय तो स्कील करपाक आमची तयारी आसा. आमी सगळ्या 5 स्टार हॉटेलां कडेन टायअप ऑलरेडी आमी एग्रीमेंटूय सायन केलो आनी त्या निमित्तान आमी सुरवातीक तांकां एप्रेंटिसशीप म्हणून आनी मागीर तांकां पूर्णता थंयसर हॉटेलांनी जॉब दिवप हाजी तयारी आमी स्कील डेव्हलपमेंटात सुरवात केल्या. सगळ्या ITनी आमी कोर्सूय सुरू करता कमिंग जुनाकच्यान सुरू करता स्पीकर सर. त्या खातीर म्हाका दिसता आमीच म्हणजे फक्त ग्रॅज्युएट जावन रावतात ग्रॅज्युएट जाल्ल्याय भुरग्यांनी ITतलो जर हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरांतलो 1 वर्साचो कोर्स आसत जाल्यार ती घेवपाची फ्रंट डेस्क आमी ह्या जुनाकच्यान सुरवात करता. ग्रॅज्युएटा खातीर ITन कोर्स खंयच्या स्पीकर सर ओके आतां भाशण मोनोटनी टपाटपाटा करून दीत रावता खंय हा कोर्स? स्पीकर ग्रॅज्युएट आहा नॉन एम्प्लॉयड आहा खंयचे जॉब दिता आनी खंयचे कोर्स आहा तुजे? स्पीकर सर जवळपास ताका जाय जाल्यार हांव पळय हे लिस्ट जे आहा पळय न्हू ऑन द फ्लोर ऑफ द हावज हांव दवरता. हे सगळे कोर्सीस म्हणजे 12वीच्याय भुरग्यांनी केल्यार जाता आनी 10वीच्याय भुरग्यांनी केल्यार जाता. आनी एडिशनली जे आतां नवीन कोर्सीस आमी हॉस्पिटॅलिटी खातीर जे करता ते आमी ITतल्यान इंट्रोड्यूस करता. हे सगळे कोर्सीस A to Z हांव ताजे लिस्ट
फ्लोर ऑफ द हाऊस दवरता तुमी सर्क्युलेटूय करूंक लावचे जेणे करून कळटलें की 2 वर्साचे 6 म्हयन्याचे 1 वर्साचे खंयचे कोर्सीस एट प्रेझेंट आमच्या कडेन चलता. मोर दॅन 60 कोर्सीस एट प्रेझेंट आमच्या कडेन चलता. बरेच जाण समजूनच घेयना खंयचे कोर्सीस आहात ते. स्पीकर सर मुख्यमंत्र्याची मेन जी आहा की सीएम कौशल पाथ स्कीम हातून तो 1,75,00,000 म्हणटा. मेगा जॉब फेरान 2.5 कोटी रुपया इव्हेंटाक चड पैसे म्हणटा. बसून घ्या देन बजेटेड आउटले फॉर अ स्कीम. बसून घ्या फकत इव्हेंट बसून घे एक मिनिट बसून घे वेंजीबाब बसून घे मुख्यमंत्री कंप्लीट करा पहिले. स्पीकर सर हाज्या व्यतिरिक्त आमचो डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्यानी न्यूटन स्कूल हांच्या बरोबर आमी टायअप केला ऑलरेडी. आमी त्याच बरोबर डिजिटल कनेक्ट नावाचो प्रोग्राम पयरूच सुरवात केला. जवळपास म्हणजे हितून डिजिटली आमी भुरग्यांक कशा पद्दतीन एटलीस्ट मिनिमम टू मिनिमम 250 भुरगे जे आसा पळय न्ही हे डायरेक्टली तांकां आमी एम्प्लॉयमेंट हितूंतल्यान दितले. DTEच्या बरोबर डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशनच्या बरोबर आमी प्लंबींग असोसिएशन ऑफ इंडिया हांच्या बरोबर टायअप केला. आमी फायर सेफ्टी इंडिया हांच्या बरोबर टायअप केला. ह्या सगळ्यांच्या बरोबर टायअप करून पोरच्यान अशा पद्दतीचे स्किलिंग वेगवेगळे कोर्सीस करपा खातीर सुरवात केल्ली आसा. आणि म्हाका निश्चित स्पीकर सर ते भुरगे वचपाकूच ना ताका लागून सगळो प्रोसेस फेल जाता स्पीकर सर. आनी वी आर अंडरस्टँडिंग दीस प्रॉब्लम बट वी डोंट वॉन्ट टू सॉल्व. आम पेपराचे घालीत आहा 60 कोर्सीस 70 कोर्सीस टायअप करीता बट एक घर चलपाक टायअप केलं जाल्यार कितली सॅलरी आसपा जाय ती डिफायन जायना सारकी. भुरगे वचना हे कोर्स करपाक आनी एवरी इयर सेम स्टोरी स्पीकर सर. दिस इज नॉट समथिंग न्यू. मागीर रेजिनाल्ड बाब म्हणटालो हांव टीव्हीचेर पळयतालो हांव थिंगा आहा ते चलयत सेम. स्पीकर सर ताका मिनिमम वेजीस ज्यो आहा पळय न्ही स्किल्ड अनस्किल्ड सगळ्यो ज्यो आहा पळय न्ही आमी रोखड्योच म्हणजे म्हाका दिसता एप्रील म्हयन्याच्या 15 तारखेच्या पयलीं जातल्यो. सगळे सांगता ते आतांच कोत म्हणटा. पयर सांगलो 31 लाडली लक्ष्मी कोत म्हण आतां म्हणटा 1 तारखेक ते करता. जे एश्युरन्स दित ते जायना स्पीकर सर. डेट्योच मेळटा स्पीकर सर. परत नेक्स्ट असेंब्ली अशें जातले प्रॉब्लेम कंटिन्यूस प्रोसेस म्हणून एक फुल टर्म काढलो स्पीकर सर तुम्ही. तेजी कन्सल्टन्सी जी असली पळय न्ही लेबर युनियना वांगडा उलोवपाची इंडस्ट्रीज वांगडा उलोवपाची 1 म्हयनोभर जाली सुरू आसा मिनिमम वेजीसच्या बाबतीत. स्पीकर सर एक आमचो विजय सरदेसाय पयली स्कीम विजय सरदेसाय बसून घ्या. इव्हेंट करून पैसे भरनाका. स्पेंड इट ऑन एज्युकेशन आणि जॉब फेअर फॉर गव्हर्नमेंट जॉब नॉट फॉर प्रायव्हेट. चल Because sir, the Chief Minister says that the government in the future will be serious. So, Speaker sir, this is a very dangerous trend because the unemployment rate is going from bad to worse. Second highest hai ami. And it is our duty as all the MLAs to support this youth system. So, this is a very serious issue. Je Mukhyamantrik aun sangpak sota ekuch. This case that I've highlighted, MSGSUR, they have returned to you, LLP, because GMR have cheated them. Emi itle goinkar burge te itle poishe temi घेऊन equipment gela. They wanted to do housekeeping, but GMR has kicked them. You please look into this particular case. Right, speakers. Yes. श्यामान म्हटले की झालं तुझे परत ना ओरिजिनल गोंयकार कोण तो अजूनपर्यंत तेंच्यान सांगूना स्पीकर सर. सो मेन डिक्लेअर करपाक जाय कोण ओरिजिनल गोंयकार. तो ओरिजिनल गोंयकारांक दिता म्हणटा बट कोण ओरिजिनल गोंयकार. आयज स्पीकर सर प्रॉब्लेम कितें आसा आयज खंयच्याय स्टेटीच्यान येता गोंयान एम्प्लॉयमेंट घेता आनी गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंटूच मेळना. हो व्हडलो प्रॉब्लेम आसा. सो जेन्ना पर्यंत कोण गोंयकार तो स्पीकर सर हे सगल्यांक लागता. म्हाकाच लागना हे सगल्यांक लागता. हांगा सगळे आमदार भरल्या सगल्यांक लागता. सगल्यांक विचारता आसतले येवन तांकां विचारता आसता. सो सीएमान एक पॉलिसी हाडपाक जाय जावं तेंच्यांनी एक बील हाडपाक जाय कायदो हाडपाक जाय. जेन्ना पर्यंत कायदो जायना हे अशें उलयत रावतले वर्सां वचत रावतलीं आनी आमी अशेंच सोंपतले. ट्रेनींग प्रोग्राम ना कांयच ना. अशें भाशणां दिलीं म्हूण जायना. कोण गोंयकार कितें गोंयकार ते डिक्लेअर करा सांगा आनी तांकां मेळटलें म्हूण सांगा. आयज कोणूय येता गोंयकार रेजिडेंट सर्टिफिकेट पासून ना ते हांगा एम्प्लॉयमेंट घेता. विड्रॉ करता येता कितें विड्रॉ कित्याक करतले. विड्रॉ करता डिव्हिजन लोकांक कळोंक जाय. डिव्हिजन मार्क लोकांक कळोंक जाय. 20,000 जॉब जाय आमकां.
लेट अस टेक द रिझोल्युशन सिरियसली. आम्ही म्हणतात की 2 फायनान्शियल इयरान 20,000 जॉब क्रिएट कर, ताजे खातीर पॉलिसी हाड. एक्झॅक्ट कॉन्क्रीट सीएमाचे आन्सर कितें आहा? सीएम म्हणटा हे करतले ते करतले, हे केला ते केला, हांगा टायप जाल्या ती टायप जाल्या. बरें भाशण भाशण स्पीकर सर concrete कांय ना. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता, फुडल्या 2 वर्सां खातीर गव्हर्मेंट सिरियस आसा की इतके एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा खातीर सगळ्या इंडस्ट्रींतल्यान इतके एम्प्लॉयमेंट आमी क्रिएट करपाक आमी सिरियस आसा. इतले म्हळ्यार कितले? 20,000 स्पेसिफीक 20,000 घाला. तू एग्री जाता? स्पीकर सर पळय, हांव परत एकदा सांगता, 20,000 जॉब एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा खातीर गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट सेक्टरांतल्यान गव्हर्मेंट सिरियस आसा. सगळे प्रयत्न गव्हर्मेंट जे A to Z करपाक जाय पळय न्ही, तितके प्रयत्न गव्हर्मेंट करतले. आणि जॉब फेअर करू नका. जॉब फेअर कर गव्हर्मेंट पोस्टांक आणि ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ओके ताजें डिस्कशन जाल्लें आसा. ओके, थाराव फाटी घेवपा खातीर प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय की जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतलो.